I want to place on the record, on the table of the House, officially जरी तेका दिवून असली आमचो जो आशिल्लो मनीस ताचें नांव I'm putting on record, and the Secretary Legislature has given to him in his office the CD. No, let me finish. No, then you can tell. The CD, including the pen drive, because the PDF format control करपाक time लागतलो. So because it was his question, तेका व्हरून तेका दिल्ले Speaker sir. And what he has made a statement and given a letter on this behalf, I think knowingly, when he knows that it has been given by the legislature department to him personally, let me finish, then you can tell me. I'll just clarify, Vijay Mak. When it was given to him personally, he should not have made this a letter, Speaker sir. That is all I am saying, and I am placing on record a letter made by the legislative secretary on what procedure was followed to give him the information personally so that other things could follow up, Speaker sir. And the allegations he has Speaker sir, how clear? Let me, he has spoken, Speaker sir, let me also speak. तोच उलयता म्हज्या निदर्शना आयलें फर्स्ट डे सुद्दां जें आसा हांवें पर्सनली अफरान विचारलें की सगळें इन्फॉर्मेशन दिलां काय कितें की त्या वेळार सांगलें की दिलां अशें. Speaker sir, आता जे पयलीं सद्या I would like to raise a point of order as well. Okay? Specifically first what Honorable Minister has said, you can show me 48 hours हुणे आमकां ते आन्सर दिवपाक जाय आसले. की ते आन्सर केन्ना दिल्ले? CD was placed on that day. CD was placed on that particular day. जेन्ना हांवें आन्सर मागलो ते दीस. आतां Speaker sir हें आयक. आतां you had said that 48 hours हे आन्सरांक मेळपा जाय मुस्ताराचे. आतां काल आयचे क्वेश्चन म्हगेले 9A9C हांवें उक्ती केलना and this is given by you, by your office. It is received at 11:30 AM on 28th March. आतां हो केसलो कायदो सांगता ki this has to be, normally you have to give it to me within 48 hours. Now the Legislative Assembly Minister should tell me how this particular CD was given to me yesterday. In spite of you saying that 48 hours this department should give us answers, if the department is not giving answers, oh keslo kaido Speaker sir, ye hukumshahi zali mare. Speaker sir, तुगे जरी ते आदेश follow को नहीं, if they are not following, now you see, आज answer जो हा 1A Antila CD with relating to today's question. 24 hours kaido ha, as per this rule is there 24 hours. Kiti amka answer di nahi. Why they are not following the rule? And tu adesh dille mare. Ye postpone kor mugele questions because of 9A and 9C. They are not followed the rules. Because sir, apotun maka dista tera aiku na kide sangla te. Apotun sangta. पहिलो जो 12A जो त्याने लेटर केला आणि खंयतरी प्रेसाक सर्क्युलेट केला Speaker sir आणि प्रेसा स्टेटमेंट दिला आज तुम्ही पहिला. I am telling you again Speaker sir that legislature secretary through her system, through the system has given him, let me finish. No, see, is there a system like that, official and unofficial? Is there a system of official and unofficial? Everything has to be given to me officially. Sir, I am finishing my statement. You prove that it was बस you prove because sir I am finishing my because sir तुये ते दुस प्रेस हमें आदेश दिला बसून घ्या सर आपला आन्सर अजून अपलोड केला म्हाका उलोवपाक दिना. कंटिन्यू. Speaker sir हांव परतून रिपीट करता. I am speaking on first आयचे जे काडला तेका रिप्लाय दिता. पयली उलयता 12A चे LAQ number 12A what he was supposed to give on 25th 3. आमचे सिस्टमा भितर इट वॉज वॉल्युमिनस इन नेचर. जे इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाचे आशिल्ले वॉल्युमिनस तेका कन्वर्ट करपा जाय PDF फॉर्मेट and because it was received in just before time and it was not being made into PDF format taking time, तेका personally वचोन तेका आमचे legislative secretary staffan वरून दिल्ले आसले. Because sir I have not received. See Speaker sir I would what is voluminous? Because sir no Speaker sir kidya permission I'll just show you today what see Speaker sir I am asking, see I'm studying kone देंगा आम्ही इंगा time pass करी नहीं. Just a minute, just Speaker sir ये तो it is up to the government to give 48 hours एक hours आन्सर आमका किती बस बसून घ्या Speaker sir एक सांगा तुम्ही 48 आवर दिले तुम्ही आम्ही त्याच्या ऑफिसान वरून सीडी वरांच्या पहिले दिले
दिल ना हे चोय मरे आणि हे आज काल दिले किती किती आवाज 24 सर तो आता सगळ्याची एलिगेशन करतलो दिल ना म्हणून अप्रूव्ह मरे. दिता तेका Speaker खबर sir, ना सीसीटीव्ही असा सांगा check स्पीकर the सर CD. It is तेका उलोवपाक दिना स्पीकर सर तो एक- कितें उलोवपाक तेका उलोव न्ही सर म्हाका उलोवपाक दी स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर हांव मंत्री तो आता एक मिनिट तुम्ही 48 अवरांच्या एक हांवें राव एक मिनिट जस्ट मिनिट हांवें पयर जें डायरेक्शन दिल्लें पळय आसा न्ही 48 अवरां पयलीं ताका आन्सर दिवपाक जाय तुम्ही दिले का दिले ना स्पीकर सर 48 आवर्स आम्ही तेका आन्सर दिले हे कितें? तो उलोवपाक दिता स्पीकर सर कितें उलोवपाक दिता स्पीकर ते उलोवपाक दिता तो उलोवपाकूच दिना स्पीकर सर आपणाचे सांगता एक बसून घ्या तुका उलोवपाक दिता Honorable Minister. उलयता स्पीकर सर आय एम ऑन माय फीट आन्सरिंग टू हिज क्वेश्चन स्पीकर सर जो हांव पयलीं जो आतांचे उलयना हांव स्पीकर सर उलयता 12A चे जे उलयता स्पीकर सर जे 25 तारखेक दिवपाक जाय आसले तेका 1 o'clock तेजे ऑफिसान दिला आता तो प्रूफ मागता हांव सीसीटीव्हीचे आख्खे काढून तेका प्रूफ दिता स्पीकर सर की तेजे ऑफिसान वचोन दिला स्पीकर सर म्हाका उलोवपाक दिता स्पीकर सर तुम्ही Speaker sir, I'm on my feet answering to the allegations he has made. He can make allegations, I have to answer on behalf of the government, Speaker sir. He is asking proof. I will remove proof. I will remove CCTV camera footage and make the CD and give it to you as proof that it has gone into his office with the pen drive and CD on 25th at 1 o'clock in his office. Speaker sir, I would like to clarify. You can tell me, Speaker, let me complete. Speaker sir, as per the system that is happening here, I will just ask. There is this giving answers behind the, is it possible? So do we expect answers like this or should they be given? Admit केले स्पीकर सर आता behind they म्हणतात admit केले एक मिनिट बसून घ्या Speaker sir, मुख्यमंत्री तेका ऑनरेबल मिनिस्टर जे लेजिस्लेचर मिनिस्टर जे सांगता पळय न्ही ते तेका टायमार दिला कालचे आन्सर आहा पळय न्ही ते व्हॉल्युमिनस आसल्या कारणान काल तेका 12 पयलीं दिला किती वर झाली किती वर झाली ऐक मरे तुका पयलींचे जो तुवें जे लेटर दिला कितें तरी स्पिकराक आनी पेपराक दिला पळय ते आन्सर तुका 48 hours पयलीं दिला अरे अजून ई पोर्टल वेबसायटाचेर चोय व्हॉट डज द वेबसाइट से व्हॉट डज युअर वेबसाइट से युअर वेबसाइट सेज दॅट द सीडीज आर placed on the table of the house and on that particular day those CDs were placed. Speaker sir पुरतून घुसपायचा ना परत चूक कितें ना चेक कर यो मरे अरे चेक कर see what is shown there it is very clear. स्पीकर सर सारांश असो आहा की गव्हर्नमेंटान मातशी उतरां दितना सिरियसनेस घेवचें 48 hours कायद्या प्रमाणे नाही काल दिल तेजे माझे स्पीकर सर आम्ही व्हॉल्युमिनस खूप आसत जाल्यार ते PDF फॉर्मेटान घालून करपा खातीर त्यांच्या कडेन येयल्या उपरांतूय थोडो टायम लागता ओके म्हटल्यार तेका आन्सर पयलींचे 48 hours पयलीं दिल्ले कालचे फक्त तेका 12 पयलीं ती CD दिल्या आनी आन्सर केदे व्हडले फुडें 48 hours मेळना म्हाका तुगे डायरेक्शन आटल्या स्पीकर सर तो पुतून तेच सांगता एक तरी तुमका ऐकपाचे ना नाल्यार तुका समजून घेवपाचे ना Speaker sir, Honorable Chief Minister has admitted that replies were given to me yesterday. I am on my feet. Speaker sir, 25th 3/2003 तेका 1 o'clock तेजे ऑपोजिशन Speaker sir, स्पीकर सर एक मिनिट ऐकपाचे ना तू सांग हा बसता मागे हांव सांगता तू बस एक कितें कर I didn't finish. नो क्रॉस टॉक बसून घ्या माझे तो ऐकूच ना स्पीकर सर आयचे प्रश्नाचे उत्तर हांव तेका मागीर दिता हांव कितें सांगूंक सोदता स्पीकर सर जो प्रश्न तेणे लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरीक तेणे पत्र बरयला ऑन 28/3 and non receipt of reply to my star LQ number 12A now it is his question so PDF फॉर्मेट करपाक स्पीकर सर हे व्हॉल्युमिनसाचेर आमचे कडेन सिस्टमा भितर 2 मशिनरी आसा PDF कन्वर्ट करपाक आनी तेका टायम लागता स्पीकर सर ही आतांच एक तुका दाखयला सर ते आतां तो एलिगेशन करता ते PDF आमकां सिस्टमांतल्या भितर डिपार्टमेंट PDF करून धाडना हेजे फुडें आतां इन्स्ट्रक्शन दिवंक पडटली PDF करून अपलोड करून सिस्टमा भितरूच आमकां लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंट पळय तो उलयता स्पीकर सर आमच्या लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंटान आन्सर करता वी हॅव टू मेक दॅट PDF फॉर्मेट अँड अपलोड इट स्पीकर सर दिस इज द क्वेश्चन आणि जो आसा पळय स्पीकर सर सर तो आसा पळय तो आता सांगता पळय स्पीकर सर 12A चे तेका एकाक 25th तेका पर्सनली तेजे क्वेश्चन मध्ये व्हरून दिल्ले स्पीकर सर हांव क्लॅरिफाय करता आनी पोतून उलयना का क्वेश्चन विचार you tell about 9 and 9 question number 1 about 9 and question number 1 because
under section Sir, 49(2) of the Carlos, rules of procedure, conduct of business Goa Legislative Assembly, I seek to correct unstart LAQ number 68, annexure B for sub-question B shall be read along with the list as placed on the table of the House. Start question number 1. Mr. Carlos Ferreira, Vijay Sardesai. I would like to take start Silva. question number 1A. 1A चो याचो हा रिप्लाय आता आत दिलोलो 1A चो 1A. ओ 1A याचो 1A 1A. रिप्लाय घे याचो यो CD दोले 1A आत दिल तो 24 hours कितले 1 मिनिटान आत उक्ती करपाचे आन्सर हे कितें झाले आता call the this. आता let's go on. Yes. Speaker, sir, answer as per circulated. Honorable Speaker, I've gone through that bulky reply, CDs of which were given to me yesterday. It took me almost 2 hours. 2 hours lagle म्हाका ते वाचपा सगले की ते इतले annexure आशिल्ले. ते आता annexure 1 and 2 म्हूण आसा थिंगा दाखयतात ते भरपूर फंड जाय पडटात. प्रपोजल गायले for South Goa District Hospital. सद्या कितें जाता, South Goa District Hospital is not having the facilities आणि ते referral hospital जाता. पयलीं तांकां धाडटात थिंगा आनी ते सगळे GMCक धाडटात. So I think there's a load on GMC because even our people from North Goa who are coming there, everybody comes and parks finally at GMC. If South Goa District Hospital, which is central nodal place for South Goa, is not being strengthened, I think we're having a problem. That ATR shows, आमची ATR survey dil this report, 66% of budget proposals are not implemented. My first question supplementary is, how much finance do you need to make South Goa District Hospital Swayam Purna and Atma Nirbhar? Please give me a ballpark figure. Speaker, sir, I have given a detail to me. Honorable Member Shri Carlos has asked a detailed question where we have given a basic, in a broad line, we have given overall exactly what is the actual facilities available there and what Required. exact what is the actual required figure. I cannot give you just offhand because the reason I will tell you, because nowhere have you asked me exactly what is the exact. You have asked me about all the facilities, you have asked me about all the department wise, you have asked me furnished the proposals of the equipment, each and every annexure I have given. Now most important, Speaker sir, I just want to draw the attention of the House is that we, Mr. Vijay Sardesai, Mr. Carlos, both, I want to make a mention is that we started this hospital during COVID. There are still a couple of things that are required to be done there and we are in the process of completing the same. And we have also asked the Government of India to get involved, where also with the support of the Chief Minister, we have asked the Government of India Joint Secretary when he comes on a visit to give us a gap analysis because now there are certain funds available from Government of India also under NHM which we can utilize. And there are some specialties which were run by Goa Medical College in that hospital during COVID. But that couldn't sustain because there was a Goa Medical facility during COVID when it was the need of the hour. We had ICUs and other things we had set up there. Now what we need there, we had given you assurance that we will have cath lab installed in the South Goa District Hospital. Apart from that, the CCU and ICU is required because that's type of a hospital, and also to commission it and make it a fully functional. It's a 500-bedded hospital. 500-bedded hospital, we have already put an additional, we have already sent that day, we have just had a meeting couple of days back. Secretary Health has taken an assessment. We require additional doctors and we require another 355 staff which will go accordingly. We will send it to the Honorable Chief Minister subsequently. But we require additional specialties and super specialties. Broad-based specialties are already available in the hospital. But more strengthening has to be done. And what I feel is what your referrals are not as what you are saying that every case is referred to the Goa Medical College. Referrals have gone down drastically in the South Goa District Hospital. Honorable Speaker, in the South Goa District Hospital, we have ambulances. The ambulances are ferrying passengers, the staff to GMC and to other places. They are also being used to carry clothes and other things, which is not being used for purpose of ambulance. We require a CT scan. They are doing a CT scan, which is a simple scan, and it's not done with contrast. So finally, at the end, the patient has to be referred elsewhere. There is no MRI facility over there. Now, Honorable Minister spoke about ICU. Now, ICU can only be operational when we have trained interventionists. And if you don't have a trained interventionist, doctors and nurses, unless you have that paraphernalia, you have the complete supporting staff, that also costs money. So you require the funds for that.
and specialty dental services. Plus, there is one more thing. Look at tenga patient given magite family member kono at there is no canteen facilities for them. So I think the Honorable Chief Minister should make the provision, because finance is required. If you make only proposals, at the proposal last August has on pending proposal pending for a long time. In annexure 1 and 2 are your proposals. I've seen all those proposals. So I think that we have to have this thing for a time frame within which it can be given, and I want the Honorable Chief Minister to make a statement on the financial position and the finance which is being made available to the That's Honorable Chief Minister will address the issue. Make a statement on the finance available. Basically, what you're suggesting, there are certain, like, I'm not saying that there are no issues where you need an interventionist. That's why we have made a comprehensive plan. So we gave a we are in the process where we have, along with the Secretary Health, Government of India, because South Goa District Hospital is eligible now for where you can take another public-private partnership, you can take a hospital on, another hospital, college on board, so that we are able to integrate the services. Now, when you mentioned about CT scans, and it is, I do agree with you that MRI and CT, all these for diagnostics, they are very much required, because without basic diagnostics, you cannot go further in terms of the patient. But you will appreciate the fact that the government of Goa, along with HLL, we are in the final stages of final some queries were there which we are getting those addressed. The cabinet has already passed, along with of having HLL, to have these type of facilities as a hub and spoke model, which is a Government of India agency again. So where diagnostics and all will be covered by them. And once it is covered by them, there is no question of whether government has a staff. They will manage the whole diagnostic part of it in the district hospitals. We have also said that this hub and spoke model will also help the people in the periphery and the PHC, CHC. So this is one aspect of yours which you are saying about CT scans and all. We also would like to mention to the House Speaker, sir, is that along with STEMI program, which was successfully started under this government, is that we have tried and saved so many people's lives by thrombolizing them and sending them for early intervention as far as cardiology is concerned. We have got one Goan doctor, Sanat Bhatkar, who has just now joined Goa Medical College on the similar lines, but then we need CT scan for compulsorily there in that particular hospital, as you have said, is so that we are able to diagnose patients who come early, basically to see that basically the strokes beyond the golden period, you can thrombolize a patient today. So we are now trying to see that we have a couple of coiling cases we have done in Goa Medical College, and this will help in saving the lives of the people. So we have tied up with the Government of India agency. Most of the cost where it comes, one is the manpower aspect, one is the diagnostics aspect. Here Goa government doesn't have to do anything. They will set up all these things and give it to us. So we are waiting. I think in another month or so, taking a month, we will be in a better position to have the diagnostics, your CT scan, your MRI in both the hospitals. Mr. Benzi met me also a couple of days back. He also said that you want the interventionist to be done. But maybe, no, Benzi, doesn't matter. No, 1 minute, just sit down. Just 1 minute. Because sir, हांवें कितें सांगलें कांय दीस पयलीं म्हाका वेन्जी मेळ्ळो तेणी सांगलें तुजें इंटरव्हेन्शनिस्टाचो प्रपोजल आनी आमी कॉम्प्रिहेन्सीव आतां जेन्ना डायग्नोस्टिक्स आमी घेता जेन्ना आमी कितें करूंक जाय सगळे कडेन हांवें जें सांगलें आनी जें कितें आमी हावजान जें उलयता ह्यो गोश्टी आमकां कंप्लाय करपाक जाय पूण त्याच बरोबर कॉम्प्रिहेन्सिवली प्रत्येक आमच्या सेक्रेटरीक हांवें स्पेसिफिकली सांगलेलें आसा की आमकां ह्यो गोश्टी कॉम्प्रिहेन्सिवली पण ते कॉम्प्रिहेन्सीव करपाक म्हणजे प्रत्येक आयज निलेश असल्या तेज्या मतदारसंघान तेज्या हॉस्पिटलां ते पूर्ण करपाक जाय एकूच आय जस्ट फिनिश. This South Goa hospital for us is a project which will help the people of South Goa, as a result of which the government's thrust is there. I do agree that due to certain reasons it may have got delayed. I have not come to hide any fact here. What I assured you, what we discussed, we will do it. It is no 1 minute. I also have got limitation on resources and limitation of doctor. I cannot create doctor. 1 minute. I cannot give you 5 years, or I cannot give you 2 years, or I cannot give you 30 days. I have to get. I said, Speaker sir, I request you to please ask the members. They can ask individual questions. I am not able to answer. My question here is that here we are talking about professional doctors. Professional doctors are not some engineer who I can just pick up. There an engineer will be easily available, but doctors to get it is very difficult.
and it is very difficult because as a result what we are trying to do is create that type of infrastructure, create that type of facility so that we are able to bring people of Goan origin also who want to join on board. कोई गोयचो आयलो and त्याचे क्वालिफिकेशन आम्ही घेऊ शकता. इंटरव्हेन्शनिस्ट स्पीकर सर तो जे सांगता इंटरव्हेन्शनिस्ट हांवें जायरात घातली तरी बी तसो इंटरव्हेन्शन येवचो ना. तो तुजे 1.5 लाख आणि 2 लाख सॅलरीन येवपाचो ना इंटरव्हेन्शनिस्ट. तो सीसी डॉक्टर तुझ्या फाटल्यान बसला त्याचे कडेन इंटरव्हेन्शनिस्ट हाका विचार. तो सांगतलो तुका इतले मोहल्ला क्लिनिक न्हू तुझे दिल्ली सरकार चलयता ते आयुर्वेदिक डॉक्टर घालून काय आनी कितें घालून हे MBBS MD डॉक्टर इंटरव्हेन्शनचे उलयता आमी. तू जे उलयता ते सांगता की हांवें आश्वासन दिलें. हांव तुका आश्वासन आयज बी दिता की सरकार एका दिशेन वयता. चीफ मिनिस्टरान खंयच आडवे घालूंक ना. काय खंयचे प्रपोजल तुमकां जर दिसता की आमकां खंय चर्चा करचें पडटा आनी चर्चा करून हांवें कितेंय सगळी कडेन आपूण म्हाका बरें दिसलें की हांव सांग्यार गेलो की सगळे आमी सांग्यार गेले तांकां स्पेसिफिकली तेंचे रिक्वायरमेंट कितें आशिल्लें तेजेर लक्ष घातलें आमी. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचें लक्ष सरकाराचें आसा. खंय तरी आमी फाटीं पडले हेजो अर्थ ना की आमी फाटींच उरतले. आमी ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी डॉक्टर म्हणटा तुका दिसता वेंझी ते ऑनरेबल मेंबर बनावली कॉन्स्टिट्युन्सी मिस्टर वेंझी हांकां जर दिसता की आमी हांगा बेश्टे खोटे उलोवपाक आयले एसेंब्लीन तशें कांय ना. आनी दुसरी गोश्ट ते जे सांगता इंटरव्हेन्शन घे म्हणून हे कितें इंटरव्हेन्शन गावूं नाका. आमी तो प्रपोजल कॉम्प्रिहेन्सीव म्हणून आमकां जे डायग्नोस्टिक्स अरावंड त्याचबरोबर ब्रॉड बेस स्पेशलिस्ट जे अवेलेबल आहा ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमचो प्रयत्न आसा. स्पीकर तुमचा आनी प्रश्न आसा एक जस्ट Honorable Speaker, when the South Goa District Hospital was started, I myself complimented the government because then the COVID time and they start kelle mon. But I don't want that the facilities and the whatever is available there should go down. It should be maintained or should be taken up, upgraded, so that you can have all the facilities. And the other thing is what happens is, I will tell you why, because kitle log, I am originally otherwise from Margaon, so many people from South Goa keep calling me this facility, that facility now. My mother is still there, 93 years old, she is in Margaon. So I know the people sufferings which they are going through and the problems they are facing. And every time you try to call up a helpline, there is no proper helpline for getting a feedback. This is what I want you also, the Honorable Minister, to look into it, because the moment you get feedback, you know what areas you will be able to concentrate. You put up a mechanism. So I would like to know what kind of mechanism which can be set up. एकूचदा आन्सर कर राव बसून एकूचदा करून दिता आमचे सगळ्यांचे रिलेटेड. स्पीकर सर, रूल 53(2) 3 सप्लिमेंटरी म्हाका आहा. हे ताका 3 सप्लिमेंटरी स्पेसिफीक विचारतलो हांव, पूण मातशें ताणें कानान आयकूंकूय जाय. स्पीकर सर, तो बुलेट ट्रेनिमेशन स्टार्ट करता, टका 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 करून ताणें इतल्यो वस्तू सांगल्यो. विचार प्रश्न. स्पीकर सर, तांचे साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल अकॉर्डिंग टू द हेल्थ डिपार्टमेंट वेबसाइट is a 500 bedded hospital, and LAQ reply states that all essential equipments as per the Indian Public Health Standards 2022 Volume 1 Ministry of Health and Family Welfare are available at the South Goa District Hospital. My specific first supplementary is this information true? Whatever the department has given, I would like to assure the honorable member, when you talk about broad-based specialties, here what has happened, we have raised the bar itself of the district hospitals. बाकीच्या राज्यात गेल्यार ह्या तरेचे तुमकां district hospital गावचे ना. तुम्ही जे सांगता, जे facilities आसूंक जाय, जय if you feel that the department has faltered on any particular point in saying that what is available there and what is not available in the South Goa District Hospital, I will definitely pull up the department. I have no issue on that. Speaker sir, I thank the minister for accepting that maybe his department may have made a mistake, which now I am going to tell him. Speaker sir, गेल्या वर्सा म्हळ्यार एप्रिल 2022 टू ह्या फेब्रुवारी 2023 मेरेन 3612 पेशंट तांणी GMCन धाडले, रिफर केले. बाब कालुसांक म्हणलें रेफरल हॉस्पिटल जालां, म्हळ्यार हांगा जायना तुमचें म्हणून फुडें धाडलें. दुसरें स्पीकर सर, जेन्ना एक काणकोणचो पेशंट येता नाल्यार सांगेचो पेशंट येता आनी ताका सांगतात ना आमी ताका GMCन शिफ्ट करता, ताजो ताजी फॅमिली जी बरोबर येता तांकां तें शिफ्ट करप बिकम्स अ लॉजिस्टिकल नायटमेर. आनी सर्वसामान्या खातीर हॉस्पिटल हें, आनी हें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. स्पीकर सर, हें ल्हान येदें PHC न्ही हें. स्पीकर सर, एक म्हजो वोटर पोदेर बोड्डेचो म्हज्या मतदारसंघांतलो आनी गरीब मनीस, ताका फाटीन दूख आयली, तो हांच्या हॉस्पिटलान गेलो, साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल.
एम्ब्युलन्सान गेलो, एक्सरे काढली, पेन किलर दिले आणि परतो धाडलो. फॅमिलीन दुसरे दिसा चॅक केलें, प्रायव्हेट हॉस्पिटलान ताका स्लीप डिस्क मेळ्ळी. आतां हांव चॅक करपाक गेलो हें कित्याक जाता काय म्हणून. हाजे एलएक्यूच्या रिप्लायचेर कळटा की ऑर्थोपेडीक कन्सल्टंट ना. स्पीकर सर, दुसरें स्ट्रोक जातात. मंत्र्यान सांगलें स्ट्रोक येतकर तो असलो पिरियड आसता, हें आसता तें आसता. स्ट्रोक ट्रीट करपाक न्युरोलॉजिस्ट ना, हार्ट अटॅक आयल्यार कार्डिओलॉजिस्ट ना, इम्प्लांट नात ऑर्थोपेडीक सर्जरी करपाक. स्पीकर सर, 2022 पयलीं मंत्र्यान अनावन्स केलें कार्डियक सेंटर करतलो म्हणून साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक. इलेक्शनाचे खूब अनाउन्समेंट, हाजे भशेन हो एक इलेक्शन जुमला गिमीक केले, स्टेटमेंट केलो घरा. स्पीकर सर, आमचे साश्टीकारांक आतां अशें दिसूंक लागलां की ती हॉस्पिशियो आशिल्ली पळय ओल्ड बिल्डींग तीच बरी आशिल्ली म्हणून. हाजी हॉस्पिटलूच कोमा ना. स्पीकर सर, साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा तें कोमा ना, मरतले केन्ना तें कळना. स्पीकर सर, आतां एक तो सांगता न्ही आतां चुकता खंय तें. 24/7 फार्मसी ना, रेडिओलॉजी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक रावंड द क्लॉक ना. ते म्हणटात फक्त 5 वरां मेरेन रेडिओलॉजी करूं येता. कन्सल्टिंग दोतोर जे आहात ते फक्त 1 वरा मेरेन, मुख्यमंत्र्यांनी आयकून घेवचें, 1 वरा मेरेन मेळटात, 1 वराचे फुडें मेळनात. 20% सँक्शन पोस्ट. ना ना सांगता हांव, डिटेल सांगता. तो चुकला खंय तो सांग म्हणटा. सर, हे सगळें सांगचेच पडटलें म्हाका, कित्याक तो चुकला खंय तें सांगता हांव ताका. आन्सर करपाक जाय न्ही मिनिस्टर. ना, आय हॅव टू पॉइंट आउट न्ही. 133 आउट ऑफ 642 पोस्ट not filled. 129 staff is on contract basis, not permanent. गेले 10 वर्सां जाली स्पीकर सर, हांव हांगा असेंब्लीन बोवाळ मारता 2 वर्सां फक्त सोडून की लँड लुजर. 1 मिनिट मंत्री, लँड लुजरांक जॉब मेळचे म्हणून. कित्याक 5 रुपयान चण्याच्या कोताक जमीन एक्वायर केल्या म्हणून. आतां वाळपयच्यो 3 बसी येता, वाळपयच्यो 3 बसी येता. स्पीकर सर, प्रश्न विचारतो. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. हे वाळपयचे बसीचे आणि साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट सांगता मरे हांव तुका. नाही, एक मिनिट. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल काय वाळपयच्यो बसी काय आणि तो विषय ना. रिलेटेड बाब विजय सरदेसाय त्यांनी मुद्दो जो मांडला, आता IPAचे स्टँडर्ड अनुसार जे घेवपाचे इक्विपमेंट आसा आणि त्यांनी आताच उल्लेख केलो. त्यांनी जे सांगले हांगा परत आम्ही पळयता की विधानसभेत, अरे विधानसभेत न्ही, 10 वर्सां तुवें एश्युरन्स दिले आमकां मुख्यमंत्री की आमकां इलेक्ट्रीक बसीस दिया म्हणून. ते येवन दिता रे बाबडे, ते येता ते सुशेगाद येतले ते. तूं आनी ते वाळपयचे वाळपयचे बसी कित्या खातीर त्यो वाळपयचे बसी जॉब गावल्या. मनशान आमचे ST कम्युनिटीच्या लोकांनी जमीन गेल्यो 5 रुपयान स्क्वेअर मिटरान. म्हाका स्पीकर हांकां जॉब दिवप ना, वाळपयची बसी हो कितें उलयता हो. आमी हांगा मेरिटाचेर जॉब दिता, ते आयन जॉब दिवपाची गरज ना. मेरिटाचेर सगळे वाळपयचे फादोर्डा कशे पावता ते चेक करचे पडले आमकां. हांव स्पीकर सर मंत्री 3 सप्लिमेंटरी ऑलरेडी विचारले. एक सप्लिमेंटरी वाळपय, सप्लिमेंटरी IPAचे स्पीकर सर आयकना हो मदीं फोनार उलयता. म्हणून तुमकांय सांगता, तुम्ही स्पेसिफिक प्रश्न विचारा. स्पेसिफिक सप्लिमेंटरी, सेकंड सप्लिमेंटरी खंयचे डेट, फ्रॉम which date South Goa District Hospital will become a full-fledged hospital so that no patient will be required to shift to GMC for further treatment. हाजे खातीर केन्ना पोस्ट तूं भरतलो आनी केन्ना फॅसिलिटी जातल्यो. डेट, स्पेसिफिक डेट. मंत्री. Because sir, I would like to assure, already we have been in discussions, and I request honorable member also if he has suggestions. I have no problem whether it is Benzi, whether it is urea lemau, everybody has it is actually, this is a project brought in by the Bharatiya Janata government in the state of Goa. You have the full right to suggest if you want to make a corrective statement in terms of what we have to do and what we need to correct. I am ready to sit across the table, have a meeting. I will put forward my proposal incorporating what your points of view are. But one thing I would like to make a mention and make a clarity. Media is also watching, so basically I also have to give you a correct picture exactly what is happening. तुम्ही जे 3000 जो उल्लेख करता रेफरल जाल्या गोवा मेडिकल कॉलेजान,
तुम्ही ते 3-3.5 लाख पेशंटाचे जे ट्रीटमेंट थंय जाता तेजेर कोणी उल्लेख करूंक ना. ना, 3.5 लाख. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतल्यान जे 3.5 लाख पेशंटाक जे पळयता दर वर्सा एका ह्या हॉस्पिटलान साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान IPAचे स्टँडर्ड 2022 अनुसार आमचे स्टेटमेंट जे दिल्ले आसा ते सारखे आसा. दुसरी गोष्ट ते जे सांगता ती खरी गोष्ट. काय गोष्टी करपाची गरज आहा, काय गोष्टी आता 3.5 सुमार आता आम्ही मुख्यमंत्री कडे धाडून दितलो प्रपोजल. पण त्याच बरोबर स्पीकर सर आमकां आयज गरज आहा की आमी NHMान जे तरेचे आमी मॉडिफिकेशन केल्ले आसा जे आमकां डॉक्टर्स आनी इतर कांय स्पेशलिस्ट घेवपाक आमकां ते RR चेंज करचे पडटले. आमी जे RR आमी घेवन आमी पयलीं वयताले आमी जे RRs घेवन वयतले तेजेर जावपाचें ना. म्हणून गरजेचें कितें आहा की देशाचे प्रधानमंत्रीन आयज आमच्या हे PPP प्रायवेट मेडिकल कॉलेजाचो जो विशय आहा they have linked it to the district hospital speaker sir. District hospitalaक लिंक केल्यार तुका ते स्पेशालिटी बी गावतली. तेणी त्या तरेचे स्पेशालिटी बी दिवपाची गरज आहा. सामान्य मनशाक 1 रुपयाचो खर्च जावचो ना. आनी त्याच बरोबर गोंयची जनतेक एडिशनल सीट्स फॉर डॉक्टर्स ऑल्सो वी कॅन गेट. नाव दीस हॉस्पिटल इज ह्यूज. If you go to replicate it like the Goa Medical College, it is not going to happen. If you, it's. I need manpower. If you have any doctor, and you तुवें आतांच उल्लेख केलो की ऑर्थोपेडिक सर्जन ना म्हणून अकेरकर म्हणून थंय डॉक्टर आसा जो ऑर्थोपेडिक कन्सल्टंट आहा तो थंय काम करता तो बरो ऑर्थोपेडिशन आहा. आतां तुवें येवपाचे पयलींच हांवें प्रत्येक डॉक्टराचें नांव घेवन हांवें समजून घेतलं की कितें कितें स्पेसिलिटी खंयचो डॉक्टर आहा. इम्प्लांट आहा तुजे कडेन ना इम्प्लांट एक पॉइंट सांगता स्पीकर सर डॉक्टर थंय इम्प्लांट करपाक जायत्यो प्रोसिजर आमी ऑलरेडी ह्या उत्तरान दिल्ले आसा. हांव मानता की कांय गोष्टी करपाची गरज आहा. आरोग्य मंत्री जालो म्हणून ह्या सरकारान आयज ह्या सरकारान जे मुख्यमंत्री चलयता ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमी जायते फेसिलिटीज सगळी कडेन आमचे व्हरपाचे फेस मॅनरान चालू आहा. आनी तुमी जे सजेशन्स दिल्या ते सजेशन जे विजय सरदेसायन दिल्ले आसा काय मिस्टर कार्लोसान दिल्ले आसा काय वेन्झीन केल्ले आसा हें सारकी गोश्ट. हांव हांगा उत्तर दितना तुवें तें सांगलें काय म्हाजो 1 वर्साचो डिले जालो म्हूण काय म्हाका हें दिसना की तुवें चुकीचें सांगलें. तुवें सारकें सांगलेलें आसा. पूण ह्यो गोश्टी कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन आतांच हांगा येवपाचे पयलीं न्हू कांय दीस पयलीं आमी ऑलरेडी रिव्यू घेतले. पयर म्हाका विजयचो बी फोन आयलो की साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ह्यो फेसिलिटीज ना. केन्नाय खंयचो आमदार आमकां फोन मारता रातचो आनी सांगता की ह्या पेशंटाक ट्रान्सफर करून कांय गोश्टी थंय ना काय गोष्टी थंय आमकां गोवा मेडिकल कॉलेजान कंपल्सरी धाडचे पडटा. आनी ही परिस्थिती तुमकां खबर आहा. आमी ते पेशंटाक मागीर योग्य तरेन थंय वचून ते सगळे ट्रिटमेंट आमी फ्री दिता. आमी पेशंटाक कोणाक 1 रुपया मोडपाची गरज पडना. कांय कडेन आमी रिलॅक्सेशन बी दिल्लें आसा आनी रिलॅक्सेशन दिवपाची गरजूच आसा. पूण तुमी जे सांगता हे आमकां एक मॉडल तयार करचो पडटलो. कारण नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आतां कितें जालां की इट इज बॅलन्स्ड. रेफरल बी खूब कमी जाल्ले आसा. आमी रिव्यू घेता मंथली रिव्यू घेता जे खंय कितले रेफरल्स आनी कित्या खातीर विथ एक्सप्लेनेशन. एकूच हांव विनंती करता स्पीकर सर की बाब विजय सरदेसायन जे सांगला त्या कांय पॉयंट्स तांणी रेज केल्ले आसा. ह्या हेजेर हांवें एकूच हावजान आयज स्टेटमेंट करूंक सोदता की मुख्यमंत्रीच्या कडेन चर्चा जाल्ली आसा. मुख्यमंत्री कडेन चर्चा जाल्ली आसा आनी फुडल्या 3-4 म्हयन्या भितर आमी वी वील ट्राय टू फायनलायज अ मॉडल टू गेट अ very capable. If any member, I am telling you very frankly, if any member of the opposition also wants to be in a part of it, I am not really bothered. But Chief Minister in part of what? एक minute. अरे 1 मिनिट हांव उलयता. आयज PPP च्या माध्यमांतल्यान आमी हॉस्पिटल दिना कोणाक. स्पीकर सर आमी हे जे नीती आयोगाचे मॉडल जो आसा जे खूब कडेन जे सक्सेसफुली इम्प्लिमेंटेशन जाल्या तेजे केल्यार आमी जे HLL कडेन टायप करता आनी त्याच बरोबर तांकां जे ऑन बोर्ड घेवंक सोदता हेज्यान 2 गोश्टी जातल्यो. आमकां एडिशनल डॉक्टर्स बी गावतल्यो, आमकां एडिशनल स्पेशलिटीज बी गावतल्यो, टिचींग इन्स्टिट्यूट बी ते जातले आनी त्याच बरोबर लोकांची सेवा करपाक थ्रू DDSSY गोंयचे जनतेक कसलोच त्रास जावना. हांवें मुख्यमंत्रीक आयज कांय दीस पयलीं सांगलेलें आसा की मुख्यमंत्रीचे चेअरमनशीप सकयल आमी एक कमिटी फॉर्म करून आमकां हें सिलेक्ट करपाची गरज आहा. कित्याक सगळी कडेन आमी जर हात पसरले तर सरकाराक त्रास जातले. खंयचोय सरकार आसूं, आयज आमचो भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आसूं काय पयलींचें सरकार आसूं, हे सगळे गोश्टी करपाक वेळ लागता. आनी म्हाका एकूच सांगूंक जाय स्पीकर सर
फुडले जुलय एकूच मिनिट वन सेकंड लेट मी फिनिश व्हॉट यू सेड थर्ड अरे मातसो म्हाका कंप्लीट करून दी ना ना तुम्ही बोव मारूंक लागल्यार मागीर हांवें कितें करपाचें प्रत्येकाचे काय कानान बी वचपाचें ना एज इट इज कमी अरे मातसो राव मातसो एक मिनिट कंटिन्यू करा आणि स्पीकर सर फुडले 3 महिने जुलयान सेशन जातले आता 3 महिन्या पयलीं आमी हे प्रोसिजराक लायतले आमी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा केल्या की फुडले 6 महिन्या भितर आमी हो प्रोसेस आमी कंप्लीट करपाचो प्रयत्न आसलो कमिटी बी अनाउन्स करतले चीफ मिनिस्टर कमिटी हेड करतलो आनी आमकां ते बेगिना बेगीन खंय ना खंय हे हाडून इंटिग्रेट ऑल द सर्विसीस म्हणजे तुमकां मना सारकें सॅटिस्फॅक्शन जाता तुमकां जर दिसता खंय कितें डावट आहा तुमकां बी बरोबर घेवन आमी करपाक तयार आहा कांयच हांगा हँकी पँकी काय ना स्पीकर सर थर्ड क्वेश्चन स्पीकर सर Assurance दिला ते बसून घे. तेजे बाकी उलोवपा जाय नाही तू उलय न्ही स्पीकर सर तुका उलोवपाक दिता न्ही तुका बसून घे ती. वन मिनिट बसून घे हो प्रश्न जो आहा बसून घेत स्पीकर सर सिल्वा. हो प्रश्न ऑल्सो फोंडेच्या हॉस्पिटलाचेर आहा स्पीकर सर हो प्रश्न जो घाला आमी हो फक्त साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर नाशिल्लो नाही तुम्ही ना एक मिनिट हांवें 2 सप्लिमेंटरी नाही हांव तशें म्हणना तिसरो सप्लिमेंटरी तशें म्हणना एक क्वेश्चनाक जर तुम्ही अर्दवर घालपाक लागले जाल्यार तुम्ही स्पेसिफिक क्वेश्चन विचार स्पीकर सर पोंडा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जंय ताजो उसगांव एरिया लागता जंय धार बांदोडा लागता सावड्डे लागता कुडचडे लागता प्रियोळ लागता बाणस्तारी लागता प्रश्न ताणे अशें म्हणलें की 3 लाख पेशंट ट्रीट केले म्हणून उदळ 3 लाख पेशंट कोणे ट्रीट करूं ना 30,000 पेशंट जाल्या ओगीच ते फटाच्यो मारप ना तशें हे फोंडेच्या हॉस्पिटलांतल्यान 1,899 पेशंट पणजे धाडले म्हणल्यार 28% पेशंट पणजे धाडले स्पीकर सर त्या हॉस्पिटलान रेडिओलॉजिस्ट ना कन्सल्टंट विथ ऑफ्थॅल्मिक तुम्ही स्पेसिफिक प्रश्न विचारून स्पीकर सर म्हजो एक डिमांड आहा बरो स्पेसिफिक विश्वजीत एक मिनिट म्हजो डिमांड आहा एक टास्क फोर्स करता तो टास्क फोर्स बरोबर टास्क फोर्स तू करता ऑफ एक्सपर्ट्स टास्क फोर्स नाका तुमकां ते डील करपा जाय स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर हे डील करपाचे हे माझे मित्र बाब विजय सरदेसाई ऑनरेबल एमएलए फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी एनी डील करा म्हणून शब्द ते एक्सप्रेस करपाक जाय स्पीकर सर हे डील विजय सरदेसाई बसून घे सेवा करपाक जाय जाल्यार तुम्ही म्हाका डील तुम्ही हे डील बी स्पीकर सर हे डील शब्द हे म्हाका लागना डील डील हांव कोणाकडेच करिना डील एक्सपंज बोब्यो मातसो एक्सपंज करा डील हो शब्द काडपाक जाय कोणाचेर आरोप केल्यार कसलो डील केलाय कोर्ट घालून येतले काय कोर्ट सर स्पीकर सर विरोधी पक्षाक जर प्रश्न गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत 3 लोकांक ऐकू शकता सर काय कोर्ट घालून येतले काय म्हणता अरे तुम्ही डिसिप्लिन मेंटेन करा मरे डिसिप्लिन मेंटेन करा मरे क्वेश्चन दादा सर म्हणता एक साइडीन पॉलिटिव्ह युनिट गायलो फायनान्शियल दुसऱ्या साइडीन म्हणता सपोर्ट ऑफ सीएम सिरियस सपोर्ट ऑफ सीएम फायनान्शियल कन्सिडर जय सरदेसाई बसून घ्या सपोर्ट करतो का स्पीकर सर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पॉलिटिव्ह युनिट गायलो आणि बरो युनिट गायलो हो युनिट सिरियस केसीस जाय कॅन्सर जावं हार्टा पेशंट जावं तांच्या पासून गायलो पूण ह्या सेंटराक टायम लिमीट आहा 10 AM to 12 noon. सो आमचे असले कॉन्स्टिट्युएन्सीक जे वेगळी कॉन्स्टिट्युएन्सी जे डेली वेज कामां वयता तांकां हो टायम पावना जायना त्या टायमार येवपाक थिंगा म्हाका फकत दिसता हो टायम एक्सटेंड करपाक कितें हो प्रश्न आनी खंयचो आतां टायम एक्सटेंड करपाक कितें उलयता स्पीकर सर टायम एक्सटेंड करपाक कितें विजय स्पीकर सर बसून घ्या Minister Bab, I would just put a few things to you. Yes. Now, Speaker sir, विजय सरदेसाई बसून घ्या see everyone has spoken. I would just put a few grievances that the people there are. Now, Speaker sir, जे
the neurosurgeon was there in the South Goa District Hospital for the past few months. He is not coming. That is a because there is no ICU set up with you. Dialysis patients je hai tinga speaker sir, tinga they are referred to GMC. जे CT scan जाता विजय सरदेसाय उलयना CT scan जाता ते CT scan होगत ब्रेना लागून तेसले machine हा. You have a no contrast machine of CT scan because patients are referred then back to GMC. Lab जो staff ha, it is less. You can check, Honorable Minister, during the night, normal tests, just normal test of just CBC and electrolytes have been done. Heart test or heart markers, you know it, CKMB trophy, or liver function test or kidney function tests are not done in the night due to shortage of staff. Cardiologist tinga once a week eta, nephrologist tinga once a week Apollo Victor andlan eta, psychiatrist je ha tinga full time amka jaye. Speaker sir, je maga dista माननीय मंत्रीन ये पोयर एक circular issue kello ki private hospital are sending patients when they are about to die. Speaker sir, je important question, je palliative care म्हणून हा cancer patient dak, je cancer patient dak important जे मोरपा हाय लास्ट टाक तेमका पासून जो NGO ते रन कोता तो NGO आन्सर टू द डिपार्टमेंट कितें आन्सर अपेक्षित आसा दुसरे तुका कितें अपेक्षित आसा तिंगा लिफ्ट चलना ब्लड बैंक तांकां नाही कितें अपेक्षित आसा प्रश्न मुगेलो will the honorable minister assures and how much time, whether you put the finances right with the chief minister, whatever way, the people should not suffer and private hospitals should not simply be given a tag that they are overcharging. Minister, एक बसून घ्या तुम्ही आन्सर करतात बेंजी बाब अच्छा मिनिस्टर आन्सर करत स्पीकर सर एक मिनिट पॉइंट आसा एक्चुअली क्वेश्चन उल्हास तुवें काडला आशिल्लो तो येवपाचो ना चवथो क्वेश्चन हा ते पळय मॉर्ग आसा इट्स वन ऑफ द बेस्ट मॉर्ग इन द एंटायर स्टेट कॅपॅसिटी बरी आसा पूण तुजे ते पळय पोस्ट आसात बोथ हॅव लॅप्स्ड they na you have deputed somebody for GMC there. I want an assurance. Yes, Minister. As possible, as early as possible. Minister, you will review those posts and post them permanent. Speaker sir, me uleta. yes. Sir, जे माझे कलिग्सान मेन्शन केल्ले आसा जे साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जा फोंडा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा फोंडा हॉस्पिटल आसा हांगा खुबशे पेशंट येता जावं फॅसिलिटीज ना हे सगळे मेन्शन केले तेंच्यांनी आयज जीएमसीचेर जो रेफरन्स दिता जीएमसीन ट्रान्सफर करता ना राव आयकय जीएमसीन ट्रान्सफर करता कितले पेशंट थंय येता आनी कितले पेशंट ऑन द वे मरता ते कोणाक खबर ना Point of order, Speaker sir. Yes. Does he have a Speaker sir. Super specialty hospital हांगा लागना बेस्ट उजो लावपाचे काम करू नका असेंब्लीन हे जे स्टॅटिस्टिक्स या वीरेश बोरकाराक मातशे प्लीज सांगा त्याच्याकडे जे स्टॅटिस्टिक्स हा की लोकांक बेस्टे मरता म्हणून वरताना तुम्ही बेस्टे उल्लेख करू नका तुम्ही स्पीकर सर आय एम रेजिंग अ पॉइंट ऑफ ऑर्डर प्लीज आस्क हिम टू सिट डाउन बसून घ्या नो द प्रोसिडिंग्स ऑफ द हाउस 3000 लोकांना रेफरन्स दिले आसा म्हणून ज्यांना एक मिनिट बसून घ्या कॅज्युलिटी स्पीकर सर कॅज्युलिटी एक मिनिट बसून घ्या दोन्ही आयसीयू ते पेशंटाक बेड्स मेळना बसून घ्या स्पीकर सर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आणि आयडी हॉस्पिटलाचेर प्रश्न आसा सगळ्या जाणांनी विचारले म्हाका दिसता तुम्ही मिनिस्टराक आन्सर करपा खातीर वेळ दिवपाक जाय त्या उपरांत ना तो उठला आणि परत जीएमसीचेर मिनिस्टर जीएमसी लिंक आसा जीएमसी लिंक आसा आन्सर पळय रेफरल टू जीएमसी बट त्याच्यानी पोवपाक जाय ताका जीएमसी लिंक आसा जीएमसी खबर आहा रेफरन्स करता म्हणून आसा सो लोड जीएमसीचेर पडटा आणि मेडिसिन स्पीकर सर मेडिसिन बारीक लोकांक स्पीकर सर मेडिसिन मेळना टाइम टू टाइम मेडिसिन मेळना कित्याक लागून कोण रिस्पॉन्सिबल आसा आन्सर कर प्रायव्हेटली परचेस करचो पडटा स्पीकर सर प्रायव्हेटली परचेस करचो पडटा सगळ्यांक काणकोणच्या सांगेच्या लोक येतात पडटा पॉइंट ऑफ ऑर्डर आन्सर करपाक जाय आणि एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर
तो क्वेश्चन जो आसा न्ही स्पेसिफीक जो आसा न्ही डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आणि फोंडा District hospital आणि- बस बसून घ्या बसून घ्या ताका लागून बसून घ्या लोड पडटा येस आन्सर सर answer करूं आणि जाय. एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर हांव ऑन रेकॉर्ड ऑफ द हाऊस हे जे जेन्ना कितें विशय मांडपाक जाय आतां बाब विजय सजयन मांडलो बेन्झीन मांडलो आणि युरीन सांगले की ट्रॉपिनिन आनी इतर कांय गोश्टी ते टेस्ट हे कार्डियक मार्कर्स करपाची गरज आहा डेफिनेटली पूण कितें आसा हांव हेजेर जबरदस्त चवकशी करता ट्रॉपिनिन बिपिनिन करता आमचे कडेन फेसिलिटी ते आसा ते करपाक काय व्हडलें न्हू पूण त्याच बरोबर हांव विरेशाक सांगूंक सोदता तूं जें म्हणटा तूं तेज्या मतदारसंघान गोवा मेडिकल कॉलेज आहा तेंच्याच मतदारसंघान आहा तांकां हांवें सदां तांकां कितेंय आसल्यार म्हाज्या लक्षांत येता की तांकां हांवें केन्ना बंधन घालूंक ना की अशें तुमी वचूं शकता तांकां हांवें पयलीं बी सांगलां की तुका केन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजान विजीट करूंक जाय निश्चित विजीट कर कितें चॅक करूंक जाय तें चॅक कर पूण जें काम केलें वयता गोवा मेडिकल कॉलेज हांगा विशय ना हांगा सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पोंडा हॉस्पिटलाचें आसा रेफरल जाताच आमकां जर रेफरल करूंक जाय की म्हणूनच प्रायम मिनिस्टरान निती आयोगच्या माध्यमांतल्यान नवे तरेचे मॉडेल्स आमकां दिल्ले आसा जे ऑलरेडी हे नोटिफाय जाल्ले आसा ज्या माध्यमांतल्यान राज्य फुडें सरूं शकता तुमी जर आमकां सांगले तुमी बी जर फाल्यां समजा सर आमच्या आतां जाय ते पार्टीचे लोक हांगा बसल्या तर कितें आहा की तुमी जर फाल्यां तुमचे मदीं आयलो विचार की ह्या तरेचे मॉडेल करूंक जाय तुमी कशें मॉडेल करतले तुमी मॉडेल करपाक जाय जाल्यार आयज आमी एकमेकाचेर हांव काय तुमचे जे कितें तुमी टिका करता जे कितें तुमी सजेशन्स दिता हांव ते सजेशन म्हणून हांव एक्सेप्ट करता हांव तुमी टिका करता म्हणना पूण त्याच बरोबर हे सरकार जे आहा हे सिरियस आहा ह्यो गोश्टी खातीर म्हणून हांवें मुख्यमंत्रीकूच सांगलें मुख्यमंत्री कडेन पयर चर्चा जाली की व्हडल्यो हॉस्पिटल आमच्यो ज्यो आहा हे हॉस्पिटलाचे अंडर मुख्यमंत्रीचे अंडर आयज सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलचे सावथाच्या लोकांक हे हॉस्पिटल बांदले गेल्ले आनी ह्या सावथ गोवाच्या हॉस्पिटला खातीर आमकां कसलेय परिस्थितीक इंटिग्रेट करून फेसिलिटी केल्यार तितको बी खर्च सरकाराचो देंवतलो आनी त्याच बरोबर गोंयच्या लोकांक ₹1 एक्स्ट्रा दिवपाचे ना ह्या तरेचे मॉडेल आमी करुया जर विरोधी पक्ष जर विदीन 3 months बिफोर द नेक्स्ट असेंब्ली सेशन वील गिव द प्रोसिजर दॅट वी आर फॉलोइंग इट टेक्स टायम फाल्यां तुवें सांगलें हांव कितें कोणाक काडून ते आमी दिवं शकना आमी जर करता म्हणटा की कमिटी घेता तुमकां जर कितें सजेशन्स दिवंक जाय तुमी ना I committee to formulate the procedure how what is it that we want because ना कितें स्पीकर सर आयज एकूच मिनिट स्पीकर सर हे जे ते म्हणटा सगळे आतां तेणी कितें केलें लोक मरता म्हणून मागीर फाल्यां हेडलायन येतले लोक मरता म्हणून व्हरतना हॉस्पिटलान लोक कोण मरना कोण क्रिटिकल आसल्यार तेजे वाचोवपाचें जीवन तेजे उलयना आयज तो गोवा मेडिकल कॉलेज तेजे मतदारसंघान आहा आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान तो केन्ना जाय तेन्ना वचून चवकशी करूं शकता आनी ताका खबर आहा की डॉक्टर कितलें काम करता ते आनी डीन बी ताका पूर्णपणे सहकार्य विरेश बोरकाराक हांवें दी म्हणून सांगलां ताका कितेंय तेजे पेशंट आसले कितें आसलें ताका सांग आनी ताका ट्रिटमेंट दी म्हणून सांगलें हे कोणीय सांगचें गोवा मेडिकल कॉलेज तुमी जेन्ना विधानसभेन जेन्ना उलयता हांव समजूं शकता म्हाका 16 वर्सां जालीं हांगा तरी बी हांव जुनियर आहा म्हाजे पेक्षा 2-3 सिनियर आहा हांगा पूण मेन म्हणजे कितें आहा की तुमी एक लक्षांत घेवंक जाय की डॉक्टर जे आहा हेंचेर मागीर हेंचो मॉरल मातसो कमी करपाचें मातशें कमी करात हे मातसो राव हांव उलयतां मातसो बस हे पब्लीक मिटींग न्हू हे असेंब्ली म्हाका मातसो 5 मिनटां उलोवन दी स्पीकर सर हांगा हे जे म्हणटा कितेंच गावना म्हणून हांगा 120 हांगा 120 हांगा हे जे मागला क्वेश्चन स्पीकर सर हे 120 कोटीचे बिलां आनी कसले बिलां आनी मागल्या ते दिले आमी तांकां आनी लोकांक हे जे सांगता हे चुकीची समज आयज मुख्यमंत्रीक खबर आहा मुख्यमंत्रीन पळयल्लें आसा की आयज आमी किडनी पेशंटाचो ट्रान्सप्लांट केलो तरी बी आमी ताका मेंटेनन्सचो अलावन्स मेडिसन दिता पेशंट इन पेशंट एंड ओपीडीचे बी मेडिसिन्स आमी प्रोवाइड करता उत्तर मेळ्ळें आसतलें क्वेश्चन नंबर 2 प्रेमन शेट Speaker sir, I may be permitted to ask question number 2A. Speaker sir, as per reply as per the portal, Speaker sir, हांव सरकाराचे आभार मानता की तेंच्यांनी साल्वादोर जमून चोडण ब्रिजाचे लँड एक्विजिशनाचे पयशे EDC कडेन ट्रान्सफर केल्ले आसा आतां काही दिसांनी हेज्या सेल डेट एक्झिक्यूट जातल्यो सगळ्या ऑफिसरांकूय आयज मान्य मंत्र्या द्वारे सांगूंक सोदता की हो जो सेल डेट एक्झिक्यूट करपाचो जो विशय आसा तो बेगींतल्या बेगीन घेवचो तशेंच एनवायरमेंटल रिस्क एसेसमेंट हो जो प्रोसिजर आपण पयलीं केल्लो 5 वर्सां पयलीं केल्लो तो लॅप्स जाला म्हणून आतां परत करचो पडटा मग त्या प्रोसिजरान
स्पीडअप करून हे बेगीतल्या बेगीन घेवपाक जाय हो एक विशय आहा स्पीकर सर. तशेंच ह्या पुला संदर्भात जे टेंडरींग प्रोसेस आसा तो बी बेगीतल्या बेगीन करचो अशें म्हाका स्पीकर सर सभाघराक सांगन दिसता. हेच्या संदर्भात एक डेडलायन दिवची मान्य मंत्र्यान की हे सगळें काम केन्ना अशें जातलें. स्पीकर सर, जे ऑनरेबल कलिगान जे सांगला इट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू आनी तो EIA म्हणटा पळय ते डिफरंट डिपार्टमेंट पण एनी PWD म्हणटरी आमकां पळोवंक पडटलें ही ब्रिजाचे जे इनिशियली हो कॉन्सेंट जो 2013च्यान चालू जाल्लो आसा 2012 कायदो पास जालो आनी 2013च्यान 1 जानेवारी 2013 कन्सेंट करपाक ताका लागून हें बील स्पेसिफिकली आज डिस्कशन येतले जे लँड एक्विजिशना प्रॉब्लम जाता रस्तो करपाक आनी कितें करपाक तेन्ना हेजे खातीर हे बिलूय हाडलेलें आसा. सो म्हाका दिसता हो इशू आमचो फुडें व्हरतलो आनी बेगिना बेगीन म्हाका दिसता GSIDC बेस बांदता आनी GSIDCन सगळे प्रोसिजर करपाक जाय. आमी फक्त लँड एक्विजिशन करून GSIDC हँडल करतले तुमी फॉलो ऑन करून घेवचे अशें स्पीकर सर. स्पीकर सर, जो एनवायरमेंटल रिस्क असेसमेंट जो विशय आसा हेका म्हाज्या माहिती दिसार 2-3 म्हयने लागता अशें GSIDCन आमकां सांगलां. पण ज्या भागाचो पयलीं रिस्क असेसमेंट जाल्लो तो प्रोसिजर एकदम कटल करून बेगीतल्या बेगीन हेजे टेंडरींग प्रोसेस करचो हेच म्हाका परत परत सांगन आसा. स्पीकर सर, हांवें परतून सांगता की आमी जो एक्विजिशन प्रोसेस आसा तो ऑलरेडी सरकारान 12.5 कोटी EDCन डिपॉझीट केला. आतां रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे कलेक्टरान तो एग्रीमेंटूय वेट केला. आमी डेट दिल्ली आसा फॉर सायनींग ऑफ एग्रीमेंट टू टेक द लँड इन पोजेशन. Moment land is taken in possession, we will hand this because as per the government decision, GSIDC based banta, we will hand it to them. Procedure to EIA procedure asa, तो as per कायदो कितें आसा ते आमी प्रोसिजर कितें आसा ते करून कितले बेगीन जाता ते प्रोसिजर करपाचो प्रयत्न करतले. पूण जे एक्झिक्युटींग बॉडी आसा GSIDC हांव ताका रिक्वेस्ट करून तो प्रोसिजर फॉलो अप करपाक लायता स्पीकर सर. प्रश्न क्रमांक 3 एल्टन डिकोस्टा. Speaker sir, I had asked a specific question. Speaker sir, I may be permitted to ask question number 3B. Question number 3B. Minister una Portal. Cyclist. Speaker sir, I had asked a specific question related to ONGC complex within my constituency. Speaker sir, ONGC complex occupies around about 8 lakh square meters of village land. But the contribution of this company to the village does not contribute anything. I had asked for all approved plans of structures in the complex, but I have got only one of the structure approved in 2021. I have not received any plans of the existing structures. Speaker sir, my question is first, I want to ask the minister, do the structures in ONGC constructed prior to 2021 have any approved plans? This is my first question. Speaker sir, जे बाब एल्टनान सांगलेले आसा की हांवें ऑलरेडी म्हायती काडली प्लस आमी कितें ठरयलां की आमकां आमचे कडेन सद्याचे परिस्थितीन त्यांनी कसलेच हे मागूंक ना हे नवे हे कितें करपाक तुमी ते जमीन तांकां दिल्ली पूण त्याच बरोबर थंय भितर जर कितें डेव्हलपमेंट जाता दे हॅव टू टेक द परमिशन फ्रॉम अस. देर इज नो क्वेश्चन, दे आर नॉट एक्झेम्प्टेड. म्हणून आय वूड लायक टू अश्योर द ऑनरेबल मेंबर देर आर 2-3 थिंग्स ही हॅज आस्क्ड. सो इफ यू वॉन्ट नाव वॉट यू हॅव टॉक्ड अबाउट ONGC, I have asked the officers to fix a inspection, go and check thoroughly खंयचे areas त्यांनी permission घेतल्या, खंयचे areas permission ना, and before I will submit the same report, joint inspection report. Even if you want to go for a joint inspection, I will organize it so you can, we will take action if they have not taken any. So the minister admits what they have done is illegal. Second thing, I wish to inform the House that ONGC has other more structures, roads, etc. in the property. But they have not paid a single due to the local panchayat body. They have not paid a single rupee. And last time when Honorable Minister Rohan Babello, Subhash Allo, they had promised to take a joint inspection, Saul government. Ata ye hobrik char munjale, kainch kelna. Tenka free hand
हे कंपनीन म्हाका दिसता इतले लॉज वायलेट करपाक हांवें सरकारान तांकां फ्री हँड दिला कितें म्हणा. Second, very important, in 2021, when they granted this clearance, dated 6th 2021, the zones marked in ONGC property is natural cover, orchard and cultivable. Is there any clearance given to such projects for this company if the zones are orchard, natural cover, or they are exempted from this zoning laws? They are not exempted from any zoning laws. I was just trying to locate, because in the morning only we had a detailed discussion on this. As far as these buildings for तुवें जे आतां कितें म्हटलां ते प्रत्येक गोष्ट तांकां वचून रिएसेस कर म्हणून सांगला. आयज तुवें प्रश्न विचारले म्हाका, आयज पर्यंत आमचो ह्या दिसांनी आमचे कोण थंय वचूंक ना ते चॅक करपाक, पूण तेणी आमचे कडल्यान म्हणटा ते परमिशन म्हणटा ते घेवंक ना. तुवें जे उल्लेख केला ते नॅचरल कवराचे जे सांगलेले आसा जे जेन्ना तांकां ते जमीन दिल्ली तेणी तेज्या फुड्यान काय आमचे कडेन डिपार्टमेंटा कडेन काय तेंचे आमचे कडेन वी डोंट हॅव एनी कायंड ऑफ कॉरस्पॉन्डन्स. But I have asked the Deputy Town Planner Kepe to go and assess exactly what is the status. There I would like to assure on the floor of the House is they are not exempt from the Town and Country Planning Act at all, and they have to take all the permissions from us. Speaker sir, so this is like to get answer, Honorable Minister answer of last so many years ONGC has come up with a project. I don't know eja poil kon kit choitalo kit to banna. They have taken people for granted. पयर आमगेल पंचायत बॉडी एंट्री दिवना तेमी सरपंचाक आनी पंच मेंबर्सां एंट्री करून दिवपा दिवना देयर स्टाफ. स्पीकर सर, ऑल द कॉन्ट्रॅक्टर्स विथ दे हॅव बॉट आर आउटसायडर्स. जमीन गोंयकारांली, जमीन आमगे लोकलाली. दे हॅव नॉट इवन एडवर्टायज ऑन द लोकल पेपर्स. भायले मुनीस कॉन्ट्रॅक्टर आटायनींग गायले, आमगे सादे लोकांक एक जॉब ना. गार्डनर्स भायले, बाकी सगळे भायले. सो आय वॉन्ट अ स्पेसिफिक डेट when, if you want, we also a local body can accompany. You make a thorough study. We want these things to be put in order. Zomin amgeli. Speaker sir, जे construction आयज मेरेन permit केला ते फक्त natural coverage ना, only on settlement. Settlement जी area आशिल्ली जे within the permissive of the ONGC, but it's not it is not been reflected in the technical clearance. आणि एक हांव सांगूंक सोदता ऑनरेबल मेंबराक की तुमकां जाय जाल्यार हांव पयलीं डिपार्टमेंटली हांव चॅक करता आनी तांकां वचून चॅक करून दी, आनी गरज पडल्यार मागीर तुका हांव सांगता केन्ना जे इन्स्पेक्शन आहा तें मागीर म्हाका काय विशय म्हाजो कांयच ना. So what I am saying is all the dues last 10-15 years when they have started till date panchayatak ek single rupees melna, all those dues have to be paid to the local body. Speaker sir, but to get clearance aje eating thing borela reply it is natural cover म्हणून. There is no way mentioned that is settlement. हांवें आतांच सांगलें की construction permitted is in the settlement zone. However, the zone is not reflected in the technical clearance order. So ही परिस्थिती आहा. ही तरी बी पूर्णपणे हेजेर I have asked in the not today only, when you raised the issue also, when we got this question, we have asked in detail to go through each and every aspect. Speaker sir, my second question is, since last 3 years, lot of irregularities have been happened in Kepe constituency. People have developed orchard and agricultural land. Hills have been cut. Speaker sir, complaints have been filed, but no action has been taken. I have a reply which shows that the first two complainants in the list says the violator is unknown. How it is possible, sir? Speaker sir, the owner of the land is probably involved in that, or the owner will know who is involved in it. In 6 cases which I have got the reply, the violation of Goa Land Development and Building Regulation, there are provisions under TCP Act, specifically under section 50 to 54, to take action for the violation. But the TCP department has not taken any action on those violators. Speaker sir, it is a clear case of setting. The black coat or kitta ma khabar na, black suit. Done by the TCP. I am not blaming, but it is a setting done by the TCP department officials. परत एक point of order. Speaker sir, black suit आता कितें? I don't know with whose direction. कित्याक म्हणून ते Speaker sir, last Speaker sir, last kitli si ek hours, 1 year. I want to. I'll give you reply. 1 minute is remaining. Okay, no. One sir, violation serial number 10. Sir, biotech.
I am for the last 1 year I am shouting, sir, प्रश्न विचार न्ही biotech, massive field has been cut. Maka official सांगताय FIR केला, lodge केला म्हणून काय ऍक्शन ना. You all have the powers. That's a biotech दिया on ground किती झाला काय झालं. Half a second. Speaker sir, what MLA is trying to say, there are a lot of illegalities. बसून घे There are a lot of, एक तर ऑपोजिशन लीडर बसून घ्या. there are a lot of illegalities happening. Hill cutting is happening in his constituency. I have one reply. Specifically, I will tell you 34/1 and 37/1. This particular thing has been booked under 17A. And after 17A has been booked, now hall has been built there. And Panchayat is building walls in that Paroda Panchayat. Can you look, will you give an assurance? It is touching both of our constituencies in Paroda. Survey number 37 bar. I will give you the list. Will you give an assurance? प्रश्नकाल हांगा सोंपता 12:30 झाले मरे. जिरोवर. Assurance dinu speaker. Give an assurance. So you give me assurance on this, all this, saying I'll that take action. you are going to take action. Yeah, I'll take action. डॉक्टर दिव्या राणे जिरोवर. स्पीकर सर हां सांग कितें जालें. मायक ऑन करपाक जालो. स्पीकर सर अनस्टार एलक्यू नंबर 110 हितून रिप्लाय येयल्या की ई प्रोवाइड certified through copies of all the tender documents of work order for all the works and the detail of the contractors. हितून सर फक्त 21 स्पीकर सर स्पीकर सर हितून फक्त 21 आसा आनी हेंच्यानी डिटेल वॉल्युमिनस म्हणून जाला. स्पीकर सर डॉक्टर दिव्या राणे आमकां डिटेल मेळपाक जाय. पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेज केला. स्पीकर सर आमकां ऑपोजिशनाक दिना तुम्ही. स्पीकर सर ऑपोजिशनाक पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेज केला. Speaker sir, there's fear and anxiety in the minds of the डिटेल कितें लिपोंक सोदता. There's fear and anxiety in the minds of the dairy farmers of Sattari operating small businesses that due to lack of financial assistance and other related facilities may lead to close down of their operations. The measures the government has taken in this regard to increase the payment of incentives to them, the procurement of milk price, affordable cow feed, good quality of dry fodder to be made available at Goa Dairy and efficient veterinary facilities such as equipments for blood tests of cattle, essential medicines and good quality semen for cattle breeding, and also to expedite the proposal to set up 24/7 ambulatory clinic at veterinary hospital at Honda and the super speciality veterinary hospital at Mulgaon in Bicholi. स्पीकर सर सगळ्यांक खबर आसा की गोंय राज्यान आमच्या सत्तरी तालुकान मिल्क प्रोडक्शन सगळ्यान हायेस्ट आसा. ऑलमोस्ट 33 लाख लिटर्स वी सप्लाय एवरी इयर. पण कितें जालां जे प्रोक्युरमेंट मिल्काचो जो आसा ₹2 has been increased, but at the same time the cattle feed has gone up in the market rate has gone up by ₹4. So ताजे खातीर वो procurement price जो वाडिल्लो ताजो कांयच फायदो जाल्लो ना आमच्या फार्मरांक. आनी जे फॅसिलिटीज आसा जे हॉस्पिटलां जे आसा दे डोंट हॅव द फॅसिलिटीज विथ रिक्वायर्ड मेडिसिन्स आनी ब्लड टेस्ट करपाचे. सो तांकां सगळ्या फार्मरांक आमच्या नेबरींग स्टेट्सान महाराष्ट्रान बी वचचें पडटा. सो दॅट कॉस्ट इज देर. प्लस जे इन्सेंटिव्स तुमचे डिपार्टमेंट दिता ऑनरेबल मिनिस्टर की तुमचे जे इन्सेंटिव्स दितात ते मातशे आतां सद्या तांकां 40% आसा. सो मागता की तुमी ते एटलिस्ट 60% वाडोवचे. आनी कित्याक हो जो इन्सेंटीव दिता तो तांकां टायमली येना. 6 म्हयने तूं 1 वर्स पर्यंत अजून येवना. ते एटलिस्ट तुमी तर 3 म्हयन्यांनी तर दिले तांकां जाल्यार इट वील बेनिफीट देम. कित्याक आतां 1 वर्स पर्यंत तांकां पेमेंट मेळना. सो एज इट इज दे आर गोईंग इन लॉस. आनी इतलो सगळो एक्सपेंडिचर तांचे ओवरहेड्स इतले हाय आसता म्हणून तांकां दे आर वरीड की आमचे दे हॅव कम एंड टोल्ड मी की आमकां वायबल ना आमी हो धंदोच बंद करता म्हणून. कित्याक तांकां ते परवडना म्हणून कित्याक कॉस्ट इतलो हाय जाल्लो आसा. सो मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की तुमी कितें तरी मातशे इन्सेंटीव प्रायस सपोर्ट प्रायस जो आसा जे फॅसिलिटीज आसा मातशे जे हॉस्पिटलां आमी मागल्या की आमचे होणा एम्ब्युलेटरी क्लिनीक मातशे सुरू करात. मुळगांवां जे सुपर स्पेशालिटी क्लिनीक आसा ते मातशे जाता तितले बेगीन सुरू करात. तो आमच्या फार्मरांक गोंयचे भायर वचपाक लागपाना. आनी जो सपोर्ट प्रायस आसा मातसो तांकां तर टायमली दिलो
आणि तांचे तर इवन इफ यू कुड इनक्रीज द मिल्क प्राइस बाय maybe another 2 rupees because as it is जे गोवा डेरीचे प्रोडक्शन आसा it is गोवा डेरी procurement almost 2 लाखाचे आसा requirement but you know आमचे थोडेच गोवा डेरीचे येता बाकीचे everything is coming out from Amul is supplying, Dandini is supplying, so गोवा डेरीचे तितले म्हणल्यार तितले they are not taking from the farmers कित्याक तितलो सप्लाय ना म्हणून इतले रिक्वायरमेंट आसा सो मागता की तुम्ही मातशें कितें तरी करचें म्हणून सेकंड केदार नायक आन्सर हें करपाक गरज आसा स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबरान दिव्या राणेन जो मेन्शन केला हे 6-7 पॉयंट जे आहा हे सगळे गव्हर्मेंटाचे कन्सिडरेशन आहा फक्त जे डिले पेमेंट म्हणटा पळय तो तेंच्यांनी ऑटोमॅटीक मिल्किंग मशीन ते घेवपाक जाय ते फार्मर घेयना कारण ते घेतल्या उपरांत आमकां जे बिलाचे बील हांगासून येवंक जाय गोवा डेअरी हितूनसून ते टायमार येना आमचे कडेन येयल्या उपरांत आमी रोखडेच एक्सपेडायट करता आनी एक्सपेंडिचराक धाडटा फक्त तेंच्यांनी तर ते ऑटोमॅटीक मिल्किंग मशीन घेतले जायत सोसायटीन जाल्यार तेंची बिलां पेमेंट करपाक आमकां बरें पडटलें बाकीचे जे तुमी मेन्शन केला हॉस्पिटल बीन दॅट इज अंडर कन्सिडरेशन श्री केदार नायक would like to bring to the notice of Honorable Speaker that every monsoon there is a flooding near Green Park Hotel and neighboring areas where highway and internal roads submerge under water, making life of common man very difficult. If desilting of Tar River is not done on time, then the similar situation will arise again in this monsoon. This is the right time to deploy excavators to clear silt and mud as the water level is very low. As said, prevention is better than cure. Water Resources Department should take precise action to avoid flood-like situation in the coming monsoon. My humble request to the concerned authorities to take prompt and immediate action to resolve this problem. Speaker sir, every monsoon म्हाका दिसता माझी constituency तशीच honorable MLA काल्लूस बाब आसा हांगा आल्दोना आनी तशेंच honorable tourism minister आसा तेंची पोरवोरी तिनूय कन्स्टिट्युएन्सीनी भरपूर फ्लडिंग जाता आनी आमी कितें करता एवरी टायम फ्लडिंग जालें काय मागीर थंय पावता ऑथॉरिटीज ज्यो आसा त्यो सो आतां एक्चुली हो रायट टायम आसा आतां जर प्रॉपरली एक्सकवेट केले ते डिसिल्ट केल्यो जाल्यार हे फ्लडिंग जें जाता एवरी इयर ते आमकां अवॉयड करूंक जातलें सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑथॉरिटीज आनी ऑनरेबल मिनिस्टराक हे मातशें तेंच्यांनी हितून लक्ष घालचें म्हणून थँक्यू रिक्रोज सिल्वा आतां अंदूय बीन सादारणशे 10 एप्रील नंतर ज्या ज्या ठिकाणी गरज आसा डिसिल्डिंग करपाची आनी विशेष करून तुमी तार न्हंय जी म्हटल्या पळय न्ही म्हापसा वता आसतना थंय डिसिल्डिंग जावंकूच जाय ते 10 एप्रील नंतर सुरू करतले रिक्रोज सिल्वा थँक्यू सर Because of fear and anxiety in the mind of people of Velni village due to lack of staff in RMD near Velni Panchal. Speaker sir, ही RMD Velni 2018 start जाल्ली आनी कंपल्सरी एक RMD एक डॉक्टर नर्स फार्मासिस्ट आनी एक MTS आसपाक जाय हे 4 पोस्टिंग आसपाक जाय हांवें क्वेश्चन घाल्लें आनी म्हाका थिंगा रिप्लाय मेळ्ळा आजून थिंगा एकूय पोस्ट अपॉयंट केलो ना नील म्हणून सो हांव मागता ह्या 4 पोस्ट म्हाका एक एश्युरन्स दी हे 4 पोस्ट जाता तितले बेगीन वॅकंट आहा ते फील करचे म्हणून श्री नेक्स्ट डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी Fear and anxiety in the mind of people of Bicholim, especially from Latambarsem area, regarding Latambarse Industrial Estate, as regard the time frame of when this industrial estate will be operational, and when will the allotment of plot be done, and when will this industry provide employment and livelihood to the people of Latambarsem and surrounding area. Speaker sir, ही जी लाटंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीचो प्रश्न आसा हो लास्ट 10 वर्सां जाता आमच्या इंडस्ट्री मिनिस्टराक खबर आसा डे वन ऑफ हांव म्हजो निवडून येयल्ल्या पासून हांव फॉलो करता पूण ते कांयच जायना प्रत्येक फावटी जेन्ना हांव क्वेश्चन विचारता ऑफिसरांक विचारता त्याच दिसा पेपर वता फुडें कांयच जायना रस्तो म्हणटा तो अजून रस्तो जो कनेक्टिंग रोड आसा तो प्रॉपर ना थंय लायट ना उदक ना थिसर सो खंयचेच ना सो सरकार हेचेर खरोच सिरियस आसा ही इंडस्ट्रियल इस्टेट सुरू करपाक काय हे फक्त पेपराचेरच दाखोवपाचें आसा सरकाराक मातशें हांव
तांकां आनी लोक रावल्यात तांकां थिसर लोकांक जॉबांची गरज आसा थिसर लोक 10 वर्सां आतां वाट पळयता ही केन्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट सुरू जातली आनी आमकां जॉब जातले ते थँक्यू श्री प्रवीण आर्लेकर युअर स्टेटमेंट मान्य आमदाराकूय खबर आहा दोतोरा कितले आतंपारशे इंडस्ट्रियल एस्टेटान हांव इंट्रस्ट घेता ते इवन हांवें आदेश दिल्लो आसा IDCक दॅट ट्रीट इट ऑन टॉपमोस्ट प्रायोरिटी बिकॉज तो आमकां थिंगा फूड प्रोसेसींग पार्क रिलेटेड विथ फूड इंडस्ट्री आमकां थिंगा ते इंडस्ट्रियल एस्टेट डेव्हलप करपा जाय रस्तो करपाचें आतां उदक येवपाचें आसा मान्य PWD मिनिस्टर सांगता हांव तेजेय फाटल्यान आसा जाता तितले बेगीन उदीक हें करपा पावर मिनिस्टराच्या फाटल्यान आसा तांकां इलेक्ट्रिसिटी सारकी येवपा थिंगा ओन्ली रस्त्याचो एक प्रॉब्लेम आसा तेय अंडर गतिशक्ती आमी ट्राय करपाक शकतात ते फंड्स थिंगा हाडून पूण कशें करून आमी ते इंडस्ट्रियल एस्टेट सारके करतले PWD मिनिस्टर थिसर खंयचें उदक हाडिना थंय जाय तुका रॉ वॉटर जाय उदक रॉ वॉटर थिसर डिपार्टमेंट घालता कळ्ळें न्ही थिसर काय ना ए सर मातशें करात कळ्ळें न्ही रस्तो ना Speaker, sir. Statement. Clear and exciting in the mind of people of Pendne constituency regarding shortage of drinking water due to such as number of projects like Mopa International Airport, Ayush Hospital, Industrials at Pendne constituency. People shortage believe that major water supply divert to this project which has resulted in the shortage of water in the domestic. As for the local, it is nowhere seen the water tanker and bring us by any of these commercial body by the local of area for damage domestic consumption. Speaker, sir. हांव निलेश काब्राल सराक एक सांगूंक सोदता आतां कितलो टायम लागतलो सद्या लोकांची खूब हालत जाता आतां अजून 2 म्हयने उरल्या आनी पेडण्यान फकत एकूच टँकर आहा येदे व्हडल्या पेडण्यान जाल्यार कितें प्रोविजन केल्लो आहा सद्या उदकाक लागून पयलीं सुवातेर जो फियर एंग्जायटी आसा that water supply is diverted to Mopa airport is wrong. थंय WRD raw water दिला आणि WRD raw water दितरी Mopa is doing their own treatment and supplying. That is why तू थंय टँकर वता ते दिश्टी पडना तुका अशें तुजें सारकें फियर ना ताका सो थंय एक गोश्ट जाली दुसरी गोश्ट तुका लास्ट असेंब्लीनूय सांगलें हांवें की प्लांट जे आसा आमी ह्या म्हयन्याचे एंड म्हणजे ह्या म्हयन्याचे मे एंड म्हणल्यार कमिशन जातले एक 5 MLD मे एंडाक जावचें ना काय दिसता सर हांवें कित्याक ना म्हटल्यार 8 दीस पयलीं थंयसर विजीट केल्ले जाल्यार म्हाका दिसना मे म्हयन्याक जातले खंय तेज्या पयलीं आतां लोकांक कितें प्रोविजन केल्लें आसा आतां उदक ना सद्या जाल्यार तूं खूब हालत जाता 10 दीस 8 दीस उदक आसना लोकांक तेजे खातीर तूं पळय सांगता पळय टँकरी जे प्रोविजन आसा ताका आसा एक टँकर ना ते 3 टँकरी आसा पूण तुवें पळय सांगला पळय स्पीकर सर की लोकांक टायमार टँकर पावना ते बी 10 दीस लोकांक उदक ना मोपा स्पीकर सर मोपाक उदक रॉ वॉटर दिना ताका आमी ट्रिटेड वॉटर दिना रॉ वॉटर वयता ते आपण करता दुसरें जें आसा ताका पेडणे मतदारसंघान 4 MLDचे शॉर्टफॉल आसा हांव मानता आनी तेजे खातीर आमचे जे प्लांट आसा हांवें तुका लास्ट टायम सांगलें तो जागो प्लांट रेडी जातलो पूण पायपलायन घालपाक आमचे कडेन जावचें ना तुका लास्ट टायम रिक्वेस्ट केलें की तूं इंटरव्यून जा ते आमचे जे प्रॉब्लम जाला तो रायझींग मेन घालपाक जाय तो जागो जाय पायपलायन घालपाक जाय तितू भितर ती जागोचे इशू आसा तुमकांय खबर आसा तितू भितर तुवें इंटरव्हेन्शन करूंक पडटलें न्हू जाग्याचे इशू आहा ते बरें आहा पूण जागे हेज्या पयलीं जे घेतलेले पळय लोकांचे तेजे आजून पयशे पावोंक ना जे पयशे पावना पयशे पावना ते म्हाका हाडून दी स्पीकर सर आमी पळयता कितें उरला तें ओके श्री विजय सरदेसाई Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of locals of Velsav and ROC over the blockages of storm drains across the railway tracks and works being carried out without land acquisition. I call upon the Revenue Minister to verify the title documents of the South Western Railway. Speaker, sir, South Western Railway आता डबल ट्रॅकिंगाची कामां करता थंय
without consideration for drainage, traditional access, etc., or even the ownership. Just because it is exempted from environment impact assessment does not mean they can negatively impact the environment. Speaker sir, या RBNL कडेन title documents आसात जमनीचे to commence the work. हे last time आलेश सिकेरान बसून हे काडिल्लें. Speaker sir, revenue ministran हे RBNL title documentsचे विचारूंक जाय आणि जे ही जमनी गोंयच्यो जमनी ज्यो अश्योच गिफ्ट करतात हे बंद जावपाक जाय आणि जे लोक हे हातून अवेअरनेस क्रिएट करतात लायक ऑरविल रॉड्रिग्स, ऑलेन्सो सिमोइस, कॅप्टन विरियातो, फादर बॉलमॅक्स हांचेर केसी रजिस्टर करतात. स्पीकर सर, जे अन्यायाच्या विरुद्ध उलयतात, जे मिस्टेक करता रेल्वे म्हणून पॉइंट आउट करतात तांचेर केसी फायल जातात. आणि म्हाका दिसना हें कितें चल्लां न्ही. रेव्हेन्यू मिनिस्टरान पळोवंक जाय एटलिस्ट साऊथ वेस्टर्न रेल्वेचे टायटल डॉक्युमेंट्स चॅक कर. जमीन सोडूंक जायना तुज्यान, तें तरी एश्युरन्स दी म्हाका. I assure the honorable member that I will inquire into on the same and get back to him. Shri Vinesh Borkar. Fear and anxiety in the minds of the Goans on the delay of convening ordinary Gram Sabha by the village panchayat as per section 5 and section 6 of the Goa Panchayat Raj Act 1994. Many of the village panchayats have failed to convey ordinary Gram Sabha for the month of January 2023 and further failed to convey the same in the following months even after the notice from block development officer. It is important to note that villagers can't raise their village development issues, discuss on the administrative reports, accounts, budgets, government schemes due to failure in convening ordinary Gram Sabha. The step the government intend to take in the matter. Speaker sir, every year 4 ordinary Gram Sabha जाता आणि 4 Gram Sabha जावचे थाणून आयज थोडे कडेन Gram Sabhaच जायना. सो फॉर एग्जाम्पल आमच्या तिसवाडीन जेन्ना बिडिओन लेटर काडले 31 जानेवारीक 15 विलेज पंचायतीन तिसवाडीच्या ग्रामसभाच जावंक नासल्यो. थोडे पंचायतीन ग्रामसभा केल्यो आणि आयज आमचे सानंद्रे मतदारसंघान एक पंचायत आसा कुर्का बांबोलीम पंचायत, थंय अजून पर्यंत ग्रामसभा जाल्ली ना. सो हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा सरकारान. नाल्यार जो रायट आसा आमचो लोकलांचो रायट आसा ग्रामसभेक उलोवपाचो आनी ग्रामसभेक आपणाचे विशय मांडपाचे. आमी जेन्ना स्वयंपूर्ण म्हणटा जेन्ना ग्रामसभाय स्वयंपूर्ण जावपाक जाय, आमची विलेज पंचायत स्वयंपूर्ण जावपाक जाय आनी थंय खंय ना खंय तांकां रायट मेळोवपाक जाय. आयज कांयच उलोवपाक मेळना आनी बजेट पासून आयज स्पेसिफीक सांगपाक सोदता विथआउट बजेट म्हटल्यार बजेट प्रेजेंट करूं ना लोकांक दाखयत ना. म्हटल्यार कितें घोटाळे चालू आसा ह्या पंचायतींनी भितरल्यान कितें तरी घोटाळे चालू आसा म्हणून ते बजेट दाखोवंक सोदना. सो हे मिनिस्टरान लक्षांत घेवपाक जाय की जाता तितले बेगीन ह्यो ग्रामसभा कंडक्ट करपाक लावपाच्यो. एवरी टायम सांगता ते की सरपंच ना, सरपंच सायन मारिना. म्हटल्यार कितें सरपंच ना म्हटल्यार ग्रामसभाच करची ना. येस श्री एल्टन कृष्णा. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people of Kitol over the loss of checker as a result of unmonitored and unregulated bauxite mining in the village. Speaker sir, there are two things of that bauxite. According to LAQ, MMDI Acta प्रमाणे 50 years तेंगेलो lease lapse जालो in 2018 आणि subsequently अनेक म्हाका दिसता lease renew केला in 2022. It is valid or not valid? This is one point. Second thing, हांवें RTO ऑफिसर्साकूय धाडले of that तेंगे चॅक करपाक. ते 18 टायर्साचे 40 to 44 टनाच्यो व्हडले ट्रक्स येताय थिंगा. And we have around about 4 or 5 small culverts, small bridges. And I had sent a letter to check the load capacity of those. तो म्हाका दिसता ते आज पासून पावल नाही करपाक. So these are the things. Otherwise, हाल तरी ते ब्रिज आमगे किटॉल कानांगिनीसून ते ब्रिज मोड्यो जाल्यार म्हाका दिसता ते होल सिस्टम थिंगा येवपाक ट्रान्सपोर्टूय बंद जातलो. सो आय वॉन्ट एन एश्युरन्स तेजेर न्हू कितें तरी एक्शन जावचें म्हणून. श्री कृष्णा साळकर. Sir, fear and anxiety in the minds of people of Vasco and surrounding areas regarding hanging of cables, internet wires on electric poles, sometimes also on the roadside dividers, which has resulted in many fatal accidents, and fear that if left unattended may end in a tragedy. Speaker sir, Vasco आमच्या प्रत्येक स्ट्रीटार आणि प्रत्येक इलेक्ट्रिक खांब्यार ह्यो इंटरनेट केबल्स
अश्यो लोंबकाळ्ळ्यो वता आनी त्यो आतां लोंबकाळटा त्यो रस्त्यार पावल्या. कितलेशेच एक्सिडेंट जाले, कितलेशेच फेटल एक्सिडेंट जाल्या आनी कोण तरी म्हाका दिसता ह्या दिसांनी आमी ते काळजी घेना जाल्यार कोण तरी थंय मरतलो आनी मागीर आमी जागे जातले. सर हांवें कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टराक पसून हो विशय नजरेक हाडलो आनी ताणें सांगलें की खंय तरी पॉलिसी डिसिजन घेना जाल्यार आमी ते तशेंच उरतले म्हणून. सो हांव ऑनरेबल आज मंत्री ना पूण मंत्री सांगपालो की ऑनरेबल CM रिप्लाय करतलो म्हणून. सर ते इलेक्ट्रीक केबल्स आसा पळय हाजे पोलार त्यो इंटरनेट हें आसा. Yes. Speaker sir, note it. Yes. Assembly चालू दवरा. Paper to be laid on table. Sri Nikon Hankar, Minister for the Environment and Wetness Services. Minister for मंत्री तुमचे पेपर दवर सादर करात. निलकंठ हळणकर. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Calling attention, Sri Alex Reginald. Because sir, fear and anxiety in the minds of the people of Kurtori and surrounding areas of the continuous flow of leachate even in the non-monsoon months from Sonsro garbage dump to the adjacent roads to the fields which possess dangerous health hazards both to workers, commuters and to people living in the area. The steps government intend to take in this regard. Speaker sir, I would only like to tell you that there is so much of, you are replying first? You are replying first, Speaker? Continue? Make a point, okay. I will make my point, Speaker sir. What has happened is, इतली वर्स जाली आतां लिचड कोण आमी बॉब मारताय. आतां बॉब मारता आसतना आमी सांगतात की अशें अशें आहा म्हूण आनी हो इशू शेतां वयता जावं all wells are contaminated. I just want to ask, इतली वर्सां whether any study has been conducted. Pollution Control Board वयता, एक दोन बांय चॅक करता, परत येता. 2 दिसांनी बॉब मारले, परत वयता. बोबो मारे, बरें, बोबो म्हणटा, बोबो म्हणा. बोवाड मार. सर स्पीकर सर, त्यो बोबो मारले ते उठपा नाय आनी बॉबे मारले ते उठपा नाय, हे न्हिदपा गेले ते. स्पीकर सर, बट इम्पॉर्टंट कितें? It is causing damage. It is causing so much damage that irrespective, सगळी सिटीनी, विलेजीनी, even some areas of the coastal belt, बांय दुधो पिवपा जायना. The बांय has got so much of E. coli and so much of mineral and so much of chemical in the water that you can't drink it. Now here, there were no issues. Issue is made because of no proper, reply Dili? Okay. So all these issues, we need to, address it and see that it is in proper this. Ada, Speaker sir, fresh garbage pade ha, ती पासून treat जायना. तेग्या पासून लिचड देंवता. थिंग भितर चोवपा ना. हांव गेल्लो पयर, just to see what happened. I called the municipality chairperson. I mean, मातशें वचून चोवया कितें चलत तें. तेजी जाग ना. तो इतले बिजी आहा ताका जागो ना. म्हणजे हांवें विचारलें ताका लागना आनी तो I am part of 3 wards come in the municipality. हांव नेना ताका कोण सांगिल्लें तें. बाबा तूं वच नाका कोण नाका म्हूण. This is the situation. भितर सरल्यार इतली, it's inhuman to enter that place. It is so dirty that there are so many people working there. I have raised issue. I have asked one question. What work the municipality is doing in all the three wards as far as dark spots are concerned? Mak reply dilya. He has given me a reply. I have got a reply saying that we are taking care of all the spots. We have beautified some spots. आता म्हाका खबर ना ते खंयचे spot beautify केले ते. He has given a reply. The black spots in ward number 23, 24, 25 are regularly cleared by contractor
on a daily basis by 10 o'clock. The answer is nice. I am here to tell the Honorable Minister that I am cleaning some of the spots. Spots clean kon puttun suijata. Municipality kai gelna. All these issues, I was not even part of the part of that municipality as far as the SPD is concerned. SPD po makat gailo. I am quite grateful to the Honorable Minister. Kurdori MLA munta national nahlo tinga. Not me in person, Kurdori MLA. At least I am grateful that gatla. Yeah, but irrespective, black spots te clear zapa jay. Garbage thingachi thing chopa na bitor te clean zapa jay. Itli or sali. There is a issue in the High Court also that's going on. There are people who are trying to say that they also are taking credit for it, saying that we have done it. Sadhyak situation itu bad ha ki not in the rainy season, in the summer only Lichard is going down. So I want the Honorable Minister to tell us what he is going to do as far as those are concerned. I have raised issue of stray dogs also. I have written to the collector, I have written to everybody. They have replied to me. Stray dogs attai thing udaite. Garbage dumpant. Direct, direct garbage udaite. See, there has to be some incinerator where it has to be burned. I understand there are dogs. आता आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन गाय मारतात, कोणागे मोश मारता. आमी कटान जेसीबी धाडटाय आनी ते बरे भाशेन आमी वता आनी ते पुत्तात. खंय तरी कोणागे बाटान परमिशन मागून. Permission मागनासतना काय करूं जायना. All these issues I understand. It is not that it is not there in my constituency. But municipality कितें करता? काडटात तीं गार्बेजी उडयता. तो वास एकोद्दान. बरें पयलीं केन्ना ते हें मारताले, केमिकल मारताले, तो वास येना जायच्याक. तोय म्हाका दिसता तो खंय पावलो म्हाका खबर ना. But कोणा सफर जाता? आमी सफर जाताय. People who are travelling there. It is a landmark spot जालो तो. Dirty spot of Kurdoni जालो तो. सगळ्या भाशेन सगळ्या till now we have an opportunity to get it done. Municipality हांव आनीक raise करता. I'll just raise some issues because this is the only opportunity we are getting to raise issues. Garbage first daily येता. आता 5 वर्सांनी गेले ते 5 वर्सांनी ते 5 वर्सांनी म्युनिसिपालिटी अजून देखून सांगता कितें म्हणून आमी हें करताय म्हणून कितें एक प्लांट घाताय जावं कितें करताय जावं वी आर बायींग some small plants, कोण म्हणटा big plants. Do what you want. We are not here to interfere. When we are not, I am not going to interfere to tell the municipality एश कर तेश कर. But आज पासून इश्यू सेल जायना. फातोर्डा MLA हा. सायडीन म्हज्या हिंगाय सायडीन हा तिगाय सायडीन हा. Both of us have the problem. Garbage म्हणटी segregate जायन wet garbage, dry garbage municipality अजून देखो येना. फातोर्डा येत म्हणटाली. थोडो टाइम मातशें रे तूं मागीर आन्सर कर तूं उलय फातोर्डा they are saying that they are sending garbage both dry as well as wet. अजून देखून येना. हांव सांगता येना म्हूण हांव सकाळीं वयतां म्हाका चड त्रास ना काय भुरग्यां पावोवप वयता डेली भुरग्यांक पावयता तेन्नाच म्हाका ते ट्रक दिसती पडटात. चड त्रास करपा नाका म्हाका सकाळीं वयता आसतना सगळे ट्रक दिसती पडटाय. हांव मागीर केन्ना वयर रावंड मारता. राउंड मारता आसतना गाडी इतली स्वीज जाता तरी आसतना वयता गाडयां वास पडयता तो मुगे गाडयां टायरा वास तो सारको कुडतरपा पासून येता. इट्स सो डर्टी देर वायल गोईंग ऑन द स्लोप. What steps the municipality is going to take? What steps the department is going to take? Urban development, your urban department. What steps you are going to take? The solid waste. Speaker sir, solid waste मध्ये काढली side solid waste दिली. तो solid waste सांगता I am not there म्हणतो. There is liquid waste there म्हणतो. This is become whether the garbage transfer dam is become a sargo joke. Take it seriously. We want a clear-cut answer. Every time, every assembly from the time I have entered this house, every assembly I am raising issues of transfer. There is not a single assembly that my question will not be there of transfer. You can produce check 24 hours. You take and show me whether I have not taken. I want the issue to be solved. Garbage Corporation said that. Garbage management said that they are ready to finish the legacy dump and take over even the fresh garbage last time.
what has happened to it. I want specific answers, what has happened, and who is going to take charge of the present garbage that will come every day, and the legacy dump. Legacy dump, I think, should be cleared by March next year, because they have got time to lift the RDF. Sure, Alex Bob, everything, in brief. Yeah. Oh, okay. So next, because I want clear-cut answers from the Huh? government. Zalna, Yes. 1 minute. I get, हाँ Extend करें 10 मिनट. 1 minute संजय. 10 मिनट extend करें. Yes. Under Rule 16, the rule of procedure of the to extend the House by 15 minutes. Yes, it is. In brief, खूप आज बजेट प्रेझेंट करवायचे आसा त्यामुळे स्पीकर सर हो इश्यू आठवक घेत. मानादीक आमदार बाब रेजिनाल्डान सांगला ते भशेन ताजे मतदारसंघान लागता ताका लागतात तो, पण म्हजे मतदारसंघान आसा तो. स्पीकर सर ना ना इट इज फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑफ द मारगांव म्युनिसिपल एरिया. स्पीकर सर लिचट फ्लो जाता हें खरेंच, पुणून मेन इश्यू आतां आसा लिगसी डंप केन्ना क्लियर करतले आनी नवी गार्बेज येता ती कशी ट्रीट जातली. स्पीकर सर हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना आमी हें बायो रेमेडिएशन म्हणटा तें स्टार्ट केलें. हें करून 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 तो दोंगर खंय आशिल्लो तो देंवलो, बट दुसरे सायडीन एक दोंगर वाडत रावलो. कित्याक वाडत रावलो? कित्याक नवी अनट्रिटेड गार्बेज थंय येवपाक लागली. स्पीकर सर आमी सेग्रिगेशन ऑफ गार्बेज एट सोर्स हें आमच्या मतदारसंघान जाता आनी हाजे खातीर लिचट कमी जाता. म्हज्या मतदारसंघान जाता आनी आमचो कलेक्शन करपी मनीस आहा तो गोंयकार, एक मूळ गोंयकार एसटी कम्युनिटीचो भुरगो. CM म्हळ्यार हो CM न्ही, ताचें नांव कॉन्सी मिरांड. तो सगळे वळखतात ताका, टाकून आज आयली ना जाल्यार ताका फोन मारतात. स्पीकर सर स्ट्रॅटेजी कितें आहा? पयली स्ट्रॅटेजी आशिल्ली कितें की तो डंप कवर करया आनीक दवरया, कॅपिंग करया, थोड्यांचे तकलेन तें आशिल्लें. सो हें रेमेडिएशन करूनच ती जमीन सालवार जाली. आतां स्पीकर सर देर इज अ चेंज ऑफ गार्ड एट द म्युनिसिपालिटी. म्युनिसिपालिटी तुमच्या हातान आयली, तुमी बील हाडलें आनी म्युनिसिपालिटी चोरली. स्पीकर सर आतां परिस्थिती कितें आहा ती ह्या आमदारान सांगिल्ली आहा. तो सांगता की देर इज अ कंप्लीट कॉलॅप्स ऑफ म्युनिसिपल फंक्शन्स. ताका रुलींग पार्टीक सपोर्ट करपी आमदार म्हणून पसून ताका रेस्पेद ना. तें हें ताणेंच सांगिल्लें आहा, हांव सांगना स्पीकर सर. दीस हॅज हॅपन्ड आफ्टर द चेंज ऑफ गार्ड. स्पीकर सर हें आतां म्युनिसिपालिटीन इश्यू रिजॉल्व करचो पडटलो आनी म्युनिसिपालिटी हाजे पयलीं ती करूंक शकना म्हणून आमी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक भितर घेतिल्लें. सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान थंय 3-4 इश्यूज सांगले की तुमी 14th फायनान्स कमिशनाचे पयशे यूज करून हें तें करात म्हणून, आनी मागीर वी विल स्टेप इन विथ बायोमिथेनेशन. ते टायमार मंत्री वॉज ऑल्सो एग्रेबल टू दीस होल प्रपोजल. स्पीकर सर आज सायट थंय इज अ डिझास्टर. म्हाका दिसता डिझास्टर मॅनेजमेंट शूड कम इन. ऑनरेबल CM मातशें पळय हें, दीस इज दॅट सायट हॅज बिकम अ डिझास्टर. एक दीस येतली सगळी फुटून, लिचटूच न्ही, कंप्लीट सायट सगळी कुरका आयिल्ली आहा हाजे पयलीं. स्पीकर सर फकाणा न्ही हो लिगसी जो डंप आहा. स्पीकर सर उलय तूं फुडें. स्पीकर सर त्या खरें म्हणजे ह्या डंपाच्या विशयाचेर आतां पर्यंत सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान जितकें काम केलां तितकें आनी खंयच करूंक ना. खंयच करूंक ना. आमी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाक क्रिटिसायज करना. स्पीकर सर म्युनिसिपालिटी तेकाय प्रॉब्लेम करता. स्पीकर सर एक म्युनिसिपालिटी तेकाय प्रॉब्लेम करता. मुख्यमंत्री एक मिनिट. सॉलिड वेस्ट आतां आयक रे, सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक सगळ्यांत चड सपोर्ट हांवें केला. कित्याक जेन्ना ते सांगता काम केलां म्हणून हांव सांगता आमी सगळ्यांक काम आतां पसून करता म्हणून. स्पीकर सर सगळ्यांत हेल्प म्हणटा कितें? सगळ्यांत हेल्प ना. हांव सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाक टिका करना. कॉलिंग एटेन्शन आहा अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर की म्युनिसिपालिटी इज नॉट फंक्शनींग. हो तुजो आमदार सपोर्ट करता सांगता आनी तो दोंगर जाला, तो दोंगर हो डिझास्टर जाला. हो एक दीस डिझास्टर मॅनेजमेंटान घे म्हणटा हांव. मॅनेजमेंट आयकून स्पीकर सर CM मॅनेजमेंट आयकता, सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट काय डिझास्टर मॅनेजमेंट तें आनी आयकुना ताणें. मॅनेजमेंट आयकलें आनी काडली जीप लायली ताळ्याक. हांव म्हणटा डिझास्टर जाला, डिझास्टर यूज डिझास्टर मॅनेजमेंट, अदरवायज द होल थिंग वील कम डावन. आनी म्हजे मतदारसंघान तुमी म्युनिसिपालिटी चोरल्या ताच्या खातीर त्रास जातलो. हेंच हांव सांगूंक सोदतां.
तुजी कांय करना ती म्युनिसिपालिटी स्पीकर सर म्हणटा येस हें सांगच पयलें आमकां जो प्रिविलेज आहा प्रिविलेज ऑफ रायट अँड द प्रिविलेज ऑफ गेटींग द एश्युरन्स तो म्हाका दिसलो आतां हिंग ऑलरेडी ब्रीच जालो आहा हेजेर ऑलरेडी लास्ट टायम आमी ऑलरेडी डिस्कस केलो आहा हेजेर ऑलरेडी ऑनरेबल मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्ली सगळे डंपाचे उलयन गेले सगळे जाणां सीएम म्हणटा की ते काम करीत आहे पूण सोल्युशन जायना क्लियर जायना सोंसडो काम चालू आहा आनी हेजी आत वसत आहे बट हिंगा क्लियर आमगेल्या सिस्टमा मध्ये सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट जे रुल्स आहे 2016 विच आर फ्रेम्ड बाय द सेंट्रल गव्हर्नमेंट आणि आमगेले जे म्युनिसिपल बाय लॉज 2020 आहे हे लास्ट टाइम ह्या हाऊसान सांगलोलें मिनिस्टरान एक्नॉलेज केल्लें हे दोन्ही रुल्सा मध्ये पयलीं सद्या कॉन्फ्लिक्ट आहा कित्याक बायोमेडिकल वेस्ट 4 कॅटेगरीज आहा एज पर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट आणि तितून रेड कलर ब्लू कलर आणि व्हाईट कलर बिन्स आहा इन बायोमेडिकल वेस्ट पूण जे आमगेले म्युनिसिपल बाय लॉज आहा तितून रेड कलर इज बीन यूज फॉर डोमेस्टीक हॅझर्डस वेस्ट आणि ब्लू अँड व्हाईट इज यूज फॉर ड्राय वेस्ट सो पयलीं सद्या होच कॉन्फ्लिक्ट आहा प्लीज वी हॅव टू सॉल्व दीस तूं हे कॉन्फ्लिक्ट घेवन मागीर म्हणटा डंपाचें येता वॉट टेक्निकल पॉयंट स्पीकर सर वी आर इन अ डिफरंट जनरेशन नाव आमी तो साफ करीत रावता पूण तो डंप कित्याक येता बिकॉज ऑफ दीज ओन इंटरनल इश्यूज सेम वे स्पीकर सर तूं चोवपाक गेलो जाल्यार लास्ट टायम हांवें परत सांगता जे नॅपकिन्स आहा डायपर्स आहा हे सगळे खूंय वयताय हे स्पीकर सर वयताय आमगेले जे प्लांट आहा बायोटेक कुंडय प्लांट आहा तेजे भायर आनी खूंय वचनाय पूण कुंडय तें जर तरी प्लांटा तुवें चोयलें जाल्यार जे म्हाका लास्ट इन्फॉर्मेशन आहलें ₹18 प्लस GST प्लस ट्रान्सपोर्ट व्हरपाचो प्रेस जाता 70 रुपया प्लस तेंगे चार्जीस हो पयसो जोरी तोरी जो वेंडर आहा तेका रिकवर जायना तो काडटलो खूंय शेतां मातलो ते चलता सो प्रॉब्लम्स आमी सॉल्व करनाय आनी तेका लागून यू वील सी ऑल दीस गार्बेज मुवींग अराउंड स्पीकर प्रॉब्लम इज वी आर नॉट गोईंग टू द रूट कॉज हें सगळें जालो we are not going to the root cause but we are spending money to create infrastructure and to remove the waste that is generated but why it is getting generated the root cause we are not trying to solve speaker sir so same way speaker sir I think we have to make sure that we put our bylaws in place in line with the solid waste management 2016 rules I am again stressing on this I had got assurance last time in this house I am asking for a reassurance and this is the second time my breach of privilege will happen if I don't get this assurance yes okay done Rudolf Fernandez आमचो ऑनरेबल MLA रेजिनल लॉरेन्सान हो गार्बेजीचो इश्यू हाडला हो चडशा गांवांनी हो इश्यू चड चालू आहा इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चिंबेल एक गांव चिंबल न्ही हो संबंध काय ना तुमकां गार्बेजीचेरूच उलयता गार्बेजीर तसो हें करपाक मेळटा सनसोड्याचेर या MRF सनसोड्याचेर फक्त MRF जो घाल्लोला गार्बेज हो या सनसोड्याचेरूच हांव कनेक्ट होता सोंसड्याचेर जे गार्बेज उडयता हो गार्बेज म्हाजे हिसपान हो पयस उडोवंक जाय हो एटलिस्ट एक 200 ते 200 किलोमिटराक पासून वचोंक पडत जाल्यार गव्हर्मेंटान वचोंक दी आनी हो प्रॉब्लम थिंगासर सॉल्व जावंक जाय कित्याक वयता थिंगासर ही गार्बेज दिसती पडटा आनी ही गार्बेज कितें जाता ही रस्त्यार लागीं केन्ना उपकारना रस्त्याक तेंकोन घालपाची ना ही कितें जाता रस्त्याक तेंकोन घाल्ली जेन्ना लोक पळय हिंगचे थिंगा वयता ट्रॅवल जाता तेन्ना पोतयो उडयता आनी लोक वयता आनी एक पाट मेलिल्लीं जानवरां पासून उडयता आनी हेज्या कारणाक ती सगळी पावसान मागीर तेजी वस सकला येता आनी लोकांक दुयेंसां जाता व्हडलें हिंगासर जावं उपकारना तेका लागून हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन हे कडेन सिरियस घेवचें आनी एवरी पंचायतीक एक ट्रक दिवचो ड्रायव्हर आनी ट्रक आनी हे पयस सरून उडोवपाचें कित्याक हे लागीं अशें गांवांत जावं लोकांच्या मदीं उपकारना कित्याक गांवांत लागच्या लागीं रोडाक तेकोन आसत जाल्यार कोणी हे गार्बेज उडयता आनी आख्ख्या गांवांत लोकांक त्रास जाता अशें जावं उपकारना ओके थँक्यू श्री दिगंबर कामत म्हजो कलीग बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्स हाणें जें कॉलिंग एटेन्शन हाडलां
ताजेर उलोवपाक हांव उबो ताणें सांगलां तें खरें की लिचेट नॉर्मली पावसांत फ्लो जातालें अंदू तें लिचेट पावसाच्या पयलींच फ्लो जावपाक लागलां आनी आतां ताणें रिप्लायाक म्हटलं त्या भशेन म्हाका दिसता लिचेट कलेक्शन टँक जाता तितले बेगीन कंप्लीट करून घेवप हें प्रायोरिटीचेर आसा लिचेट खंयच्याच परिस्थितींत भायर वचपाक जायना लिचेट टँकाचें काम थंय चालू जाल्लें आसा अशें म्हणून म्हाका आज ताणें रिप्लाय आसा जनरेटीव सॉन्सर प्रोसेसींग शेड आतां दुसरो प्रॉब्लेम येता तें हावस टू हावस गार्बेज चडशे सगळे कडेन फूल मडगांव सिटी हावस टू हावस गार्बेज कलेक्ट करता आमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीक करता हावस टू हावस करपाक एजन्सी आसा 2 एजन्सीक ते कलेक्ट करता आनी तांकां सांगलां की ब्लॅक स्पॉट म्हणजे आतां रेजिनल्डान म्हटलें तें खंय ब्लॅक स्पॉट आसत जाल्यार त्याच एजन्सीक सांगिल्लें आसा खंय की ते ब्लॅक स्पॉट तांणी क्लियर करचे अशें पूण म्हज्या कोतान हायकोर्ट मॉनिटर करता सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटाचो MD आसा बाब लेविन्सन तो पर्सनल इंट्रस्ट घेवन काम करता कारण तो स्वता सायटीर बिटीर वता म्हाकाय तो म्हाकाय तो खूब फाटी ब्रीफ करता ताचें रेमेडिएशन मोस्टली म्हज्या कोतान जवळ जवळ काबार जायत आयलां आनी एक बरी गजाल म्हणजे काल 2-3 दीस हांव पासय मारिल्ले तेन्ना पळयलें की 500 ट्रक ते व्हरतात MRF व्हरतात भायर व्हरतात म्हणजे ते ती कंपनी पळय आहा ते MRF लोड करून व्हडल्या हातून ते भायर व्हरतात सगळे प्लास्टीक ना फिलिंग म्हणजे ते एक्चुअली वेट गार्बेज पळय आहा ती ट्रीट जायना ताज्या खातीर आतां तांणी प्लॅन ऑफ एक्शन केला कालचे मिटिंगे हायकोर्टान तांकां सबमीट करपाक लायलां प्लॅन ऑफ एक्शन म्हज्या कोतान ते हायकोर्टूय मॉनिटर करता हायकोर्टाक तांणी एक 2-4 दिसां भितर एफिडेविटां फायल करपाक जाय ते तुमचोय आसा म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीक सांगलां तें जालें जाल्यार म्हज्या कोतान एक 3-4 म्हयने भितर म्हणजे पावसाचे पयलीं येवपाक जाय आनी एफर्ट सारको केलो जाल्यार आनी मिनिस्टरान तांकां जर सारकें सपोर्ट करत जाल्यार तें येवपाक जाय कंट्रोलाक अशें म्हाका दिसता बट तरी आसतना मातशें जाता तितलें बेगीन करचें की रस्त्यार तरी लिचेट येवपाक जायना खंयच्याय परिस्थितींत हें प्रिकॉशन प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय स्पीकर मुगे नांपलो आहा मरे एक बीस ते एड कोता स्पीकर सर आय रायज टू स्पीक ओय तांबडा आहा मरे मायकू हा मरे स्पीकर लिडर ऑपोजिशनाक प्रेस करपा नाका Speaker sir, so the calling attention moved by Honorable Member Alexio Reginaldo about the leachate flowing from the Sonsodo garbage dump. All the members have expressed what is reality. Basically, this government should prove that it is not making this a monument of inefficiency. Ani je Bab Vijay Sardesai or Reginald, I have seen them. Oh, Bab Digambar Kamath, this issue is I think for several years. I hope it's a serious issue because it is relating to the lives of the people, health issues. So you have to take serious steps pertaining to this. Speaker sir, as far as this issue is concerned, I think most of the members have more knowledge on this issue and experience, and this journey has been too long. Honorable Shri Digambar Kamath and Shri Vijay Sardesai, Alex Regional Lawrence, and now Mr. Uriya Lema was also mentioned. This is I have already circulated the answer, but when I was going through the whole thing, they have already taken certain steps. There's also a High Court order regarding this day-to-day waste management, collection, each and every aspect. But I think, like you just mentioned, what answers are given, I'm being very frank, what answers are, I think Honorable Minister for Solid Waste Management also, Mr. Babush, also had visited the dump, and then it was decided, I was told that they were supposed to collect and clear the old legacy waste, which is in process. Then there was a collapse which you were telling me about, the leachate which is continuously flowing, but that was because of the boundary wall of the old structure which is there, which was actually the old plant, which is now actually become obsolete and outdated. That collapsed as a result of which is coming out. But now I think we have given directions for the 5 tanks. Yeah, and also the 5 tanks which need to be installed, so that this goes and there's no drainage. I mean, this leachate doesn't move out from that particular area. So there's collection points which the DMA has just made a mention to be. But I think this needs much more thought process to go in. And also, like I wanted to actually, we didn't get an opportunity. If you go,
within the city of Chennai, if you go to the city of Chennai, you can see the treatment, segregation of waste that is taking place on such a large scale. Ours is very small compared to that. And it's in the middle of the city. It's in the middle of the city where this is actually being done. I think something needs to be done drastically. I think with Honorable Minister for Solid Waste Management and myself and I think all of us can sit down and then we can brief the Honorable Chief Minister what is the way forward. What we are looking at now, whether it is a tank, what Mr. Digambar Kamath was suggesting, I think he suggested that this measure has to be taken. But this is too long and too old an issue. So we can sit down and if required, we can also ask some people to give us a presentation on the way forward because we need to work in hand with Mr. Babush Mansarat so that we are able to work in tandem. As far as the municipality is concerned, whatever verticals of funds come for this particular thing, we are ready just a minute. Under Rule 16 of Rule and Procedure, I extend the House by 15 minutes. We will make sure that whatever the other day I was told, we were supposed to transfer certain amount of money, what is there in our vertical, to his department. We will do whatever is required to work in tandem. But one thing what comes is just now is that nobody wants to take this waste into his particular area. That becomes another big headache. म्हणजे क्लियर करताना आम्ही आता आनी कितें विशय आयिल्लो आमी सांगले आता हे वेट वेस्ट जे कितें आहा हे करून हांगा एक्स कडे धाडया ते मागीर कोण घेवपाक तयार जायना मागीर. So as a result of which that we'll have to sit down and we'll work out a modality. And I think I also need to understand this issue much better. You have more knowledge on this issue because you have been pursuing this particular issue because it is affecting you directly. I am holding urban development for the first time. Whatever suggestions given by Vijay Sardesai, Mr. Digambar Kamath or Mr. Alex Reginald or Mr. Yuri Alemo, we'll take it and we'll try to find out a modality and I will tell you exactly what is the verticals that are available, what is the money that is available, move forward in ensuring this is happening. But your issue immediately is being addressed. As of now, it's being addressed so to prevent the leachate from going into contaminating any other area in front. Speaker, sir, I just want to tell you also that compound wall, see now, garbage dump padeha is going, legacy dump is going. आता दुरीक बांधपाक येयला दुरीक सारकें कॉन्क्रिटा बांधपाक येयला कितें आहा तें आतां तेका डायरेक्शन ना सारकें वाय इट इज रिक्वायर्ड नाव लेगसी डंप इज गोइंग टू बी क्लियर्ड केदोड आतां कॉस्ट पयशे ना म्हणटाय एक वदां पयशे ना म्हणटाय सी एक मिनट कम क्लियर दुरीक 1 सेकंड इट्स ओके बट फूल आरसीसी चे केदोड दुरीक what I am saying is, let there be proper discussion. HPCC meeting yel na. I written to the Chief Minister, party HPCC meeting ye. Take a HPCC meeting, finalize the whole thing, what is to be done. Once that is done, Bare, you have not taken an inspection. Mr. Vishwajit Rane, honorable member, you have not taken inspection. In Dogaini, Bab Digamar Kamath, Dogaini short pant inspection yelle. At tu kedo eta short pant ganu. Speaker sir, I have just mentioned Chennai jenna gello muddam and ullekh kidak kelo because there are multiple agencies within the Chennai Municipal Corporation who are doing this type of projects very excellently being within the center. What I suggested is that we will have a joint meeting and we will transparently start working on this because this cannot be only issue that is concerned to my department or functioning of my department, but we need inputs from you also to take this and find a solution. As far as whatever money is available in the vertical, which if you say that we need to transfer it to him or what needs to be done, we'll do it. We'll take it forward. I have no issue on this particular. This is an old issue. Speaker sir, only I want to tell you that we have supported this issue. Poilsan, first time Jana remediation starts, we went out of the way to support him. तो मिनिस्टर झालो तो येयलो तो म्हणपाक लागलो रेमिडिएशन करूया इज सपोर्टेड केन्ना आमी ओपोज केलना हांव ऑपोजिशन आसता पासून राव रे ओपोज केला तू सरकारान आता तर न्ही रे पयले रे सो वॉट आय एम सेइंग इज आमी केन्ना ओपोज केलना इपाटी आमकां सोल्युशन जाय जायना तूं आतां माड्रास या म्हणटा शोशा या म्हणटा मद्रास या म्हण म्हणना हांव कितें म्हणटा हांवें तें पळयल्लें स्पीकर सर एक एश्युरन्स दिनी तेका स्पीकर एक एश्युरन्स दिनी म्हाका आय जस्ट वॉन्ट वन एश्युरन्स स्पीकर सर स्पीकर सर म्हाका एक एश्युरन्स जाय तूं काबराला निवळ नाका काबराला काम आहा तेका हांव वोग रावता मातशें एक आतां आय वॉन्ट वन एश्युरन्स दॅट दीस आतां
ही विल बी टेक RDF तुगे सगळे काण जात्रीच आख्खी सायट क्लियर कोन्न आनी ओयल गार्बेज डेली जाता ती क्लियर ती पासून ट्रीट जायन तेजे इश्यू सॉल्व जातलो म्हाका इश्युरन्स जाय बिकॉज वन सेकंड लेगसी डंप काडली आनी तूं वयर कांय कोन्ना डेली गार्बेज फॉर ती सिग्रिगेट जायन सेटल जावपाकू जाल्यार कांय फायद ना कित्याक आज सद्या कितें जालो आहा वयरी सगळी गार्बेज वयल्या वयर स्टॉक केलो आहा ती वयर स्टॉक केली ती हे शेड आहा तेजी वॉल मोडो लागले No, this is the situation. See, you might try to hide anything. You can't hide from me because I am going inside it. I am going inside a legacy dump. I am going right inside. Worker होता think त्याच बार होता हूँ. So माका assurance आहे. वो विषय ऑलरेडी दोन गोष्टी आहे. एक श्री दिगंबर कामत आताच उल्लेख केलो की हांगा आमी ऑलरेडी हायकोर्टान जे कितें आमी अश्युरन्स दिल्ले आसा ते घेतले आनी मुख्यमंत्री ह्या गोष्टीचे हाय पावर मिटींग ते घेतले जे कितें म्हाका तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवन करून फुडें वचपाचो आनी करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. Assurance fully that 100% I am telling you ह्या विशयाची खूप सिरियस घेवपाची गरज आसा. It's a very serious. खंय वचना हांवें फक्त सजेशन केलें आनी Short pen Short pen. सेकंड कॉलिंग अटेंशन श्री शंकर बामणकर. सभागृहाचे कामकाज 3 पर्यंत स्थगित करता. हय शॉर्ट पॅन्ट घालेलो हय शॉर्ट पॅन्ट घालेलो थ्री इडियट्स का सीक्वल आ रहा है.